सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. आयचो दीस नवो दीस बरो दीस परत तुज्या पांय तळा येवंक तुवें आमकां फोव केले बापा. ह्या सकाळी फुडें आमकां तुवें तुज्या पांय तळा हाड पावयले. तुका अर्घ दिवंक तुजी स्तुती करूंक तुजें उतर आयकूंक तुका आनीक चड आनी चड आमी जाणा जावंक तुज्या उतरान नितळ जावंक तुवें आमकां आपोवन हाडले बापा. त्या पासून हांव तुका अर्घ दिता. फाटले सगळे वर्स तुवें आमकां राखून व्हेले. तशेंच ह्या नव्या वर्साय तुज्या पांय तळा परत तुवें आमकां हाड पावयले. तुजी सारकी वळख दिवंक गुंडायची वळख दिवन तुवें आमकां हाड पावयले. हर एक दीस सकाळी तूं आमकां तुजो मोगाचो अनुभव आमकां दिते. तुवें आमकां तुजे सारकेचे स्वरुपाचे जावन तुवें आमकां रचले. तुवें सांगले तुमी म्हजे दिश्टी मोलादीक म्हणून तुवें आमकां सांगले. तुवें आमकां अद्भुत आनी विचित्र रितीन तुवें आमकां रचले बापा. त्या पासून हांव तुका अर्घ दिता बापा. ह्या घडये तुजें उतर आमी आयकूंक वता आसतना म्हाका आनी हांगासर जमल्या सर भाव भयणीक हांव तुज्या पांय तळा समर्पयता. आमकां आमचे सर्वांचे तुजे आशिर्वाद तूं घाल बापा. तुजें उतर आमी चीत दिवन आयकूंक आनी आयकले हर एक उतर आमच्या काळजान आनी मनान तें बाळगून दवरूंक त्या प्रमाणे आमचे जिणी बांदून हाडूंक तुमकां कृपानी आदार दी. आमचे मारिफात हेरांक आमी देख जावन जिवंक संवसाराचो उजवाड जावन जिवंक आनी प्रत्येकचे मीठ जावन जिवंक तूं आमकां कृपानी आदार दी. म्हाकाय हांव तुज्या पांय तळा समर्पयता बापा. कसलेच व्यर्थ उतरां म्हज्या तोंडान तूं घालूं नाका. बदलाक मोलाची उतरां हांवें उलोवंक तुका मानवची उतरां हांवें उलोवंक तुस्त तुजें उतरां म्हज्या तोंडान तूं घाल. तुजें जाणवें म्हज्या मनान तूं घाल बापा. हे सर मागणें हांव भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात. आमेन आमेन आमेन. जेजू हो संवसार सांडून बापासाची वेचे पयले म्हणल्यार सगळ्या मनशा कुळा खातीर रगत व्हरून आमकां सडवण दिवन महिमेवंत जावन बापासाचे वेचे पयले आपल्या शिसा पासत मागता. आनी मागतना अशें मागता बापा जसो हांव ह्या संवसाराचो न्हय तशें हे ह्या संवसाराचे न्हय म्हूण सांगता. जसो हांव ह्या संवसाराचो न्हय तशें हे ह्या संवसाराचे न्हय म्हूण सांगता. तेदळ पर्यंत ते शिसात एक चिंता बसले. जेजू ह्या संवसारांत आपले राज्य स्थापीत करता. इस्रायलाचो राय जाता. आमकां मंत्र्याची पदवी मेळटा अशें म्हण तांचे एक चिंता बसले. जेजू आमकां संवसार रितीन सुटका दिता म्हणून कित्याक म्हळ्यार त्या काळार इस्रायल लोक रोमाघराच्या अधिकारा खाली आसले. गुलामपणांतल्यान आसले. ताणें राखून आसले आमकां एक सोडवंदर येता आनी ह्या एक गुलामपणांतल्यान आमकां सुटका दिता म्हण राखून आसले. तांचे मदीं आसले एक चिंता पी आसले. देखून एक पळय जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जोआ येवन घेवन जेजू कशें सांगतात जेजू एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक बसय म्हण घेवन. म्हळ्यार तांचे मदीं आसले आमी एक उजव्याक म्हळ्यार ते सांगतात न्ही फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व म्हण घेवन आमी पयलेच येवन इसारल्यार जेजू आमकां पदवी दितात अशें म्हण तांणी चिंतून आसले. पूण जेन्ना जेजून असले एक मागणें केले त्या तांकां एक दुबाव येयले. म्हळ्यार तांकां एक म्हळ्यार त्या तांकां सारकें समजूंक ना कित्याक जेजू अशें मागणें करता. कित्याक हांव संवसाराचो न्हय हांव ह्या संवसाराचो न्हय म्हाका वचूंक आसा फाटीं वचूंक आसा तांकां समजनातलें कितें म्हण घेवन. मागीर ताजे उपरांत परत्यान जेजू पिलाता थंयसर गेल्या वेळार असलेंच एक उतर सांगता. म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय हे म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजे पाटलादार म्हजे पासून झुजते आसले म्हण घेवन. त्या जाल्यार बी तांकां सारकें समजूंक ना कित्याक जेजू ह्या संवसाराचो न्हय आसलो. पूण लोकांक ते समजनातले कित्याक म्हळ्यार आतां शिसांचें कांय सूख ना. कित्याक म्हळ्यार लोक सक्कट जेजूच्या फाटल्यान हारी हारेन वेतलो आनी एक कडेन जेजूक बळान म्हणल्यार बरी राय करूंक कितें सोदताले. ताणें चिंतून आसलें सगळे इस्रायलाचो राय जातलो आमकां सडवण दितलो म्हणून. आनी जेजू फाटल्यान जायते लोक येवन आसलो. पूण जेजू पिलाता हुजीर रावन सांगता म्हजें राज हे संवसाराचें न्हय म्हूण सांगता. आनी त्या प्रमाणे जेजू तांकां सगळ्यांक सांगता तांकां सारकें समजनातलें. पूण जेजू अशेंय सांगता म्हळ्यार बरयल्लें ना पूण अशें एक चिंता बसली जर तर म्हजें राज हे संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजे पाटलादार झुजते आसले. आनी अशें केदींकच जावंक ना. जेजू झुजला आनी ताका जैत मेळोंक ना. कित्याक तो चरित्रचो धनी तो जावन आसा. देवाचो पूत तो जावन आसा. ताका हर एक झुजात तो जायतेवन जाल्लो देव तो जावन आसा. एकच एक झूज तो झुजोंक ना. पोरण्या आसतना आमी आयकलां जायते झूज देवान झुजले एकच एक झूज चलवंक ना. हर एकान ती जैत मेळ्ळा. पूण जेजू हांगा सांगता म्हजें राज ह्या संवसाराचें वय जाल्लें जाल्यार म्हजे पाटलादार झुजते आसले आनी जेजू कशें ना कशें जिखते आसलो. पूण जेजू परत्यान सांगता म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हण घेवन. पूण एक पटी कितें जाता गे म्हळ्यार जेजू आपल्या शिसांक विचारता तुमकां आदले पटी हांवें दोगां जाण शहराक हडल्या कांय धाडले न्हय गी. त्या तुमकां हांवें सांगलें तुमी चिरी जावं बुती जावं पांयाक वाणो जावं बदलूंक दगलो जावन तुमी घेनाकात म्हूण तुमकां हांवें सांगलें. त्या तुमकां कितें म्हणे उणें पडलें गी विचारता जेजू. शी सांगता ना आमकां कांय उणें पडना.
पूण तेन्ना जेजू सांगता आतां तुमी पुरा घेया म्हूण सांगता. मात्र न्ही तुमचे लेगीत तलवार ना जाल्यार तुमचे वस्तूर इकून म्हण एक तलवार घेया म्हूण सांगता. कित्याक तांकां कळीत करचे खातीर, कित्याक आतां एक संदर्भ येयला, एक झुजाचे एक संदर्भ येयला, जावंक पुरो झुजचे एक संदर्भ येवंकी पुरो म्हणल्यार तांकां दाखोवन दिवचे खातीर. जाल्यार ते एक वळ आमी आयकुया. लुकास वांजेल अवसर 22 आनी वळ 30 आनी 5 ते 30 आनी 8 पर्यंत. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, पयणाक चिरी बुती वा वाणो नासतना हांवें धाडिल्ल्या वेळार तुमकां कांय पुणी उणें पडुल्लें. वय पयलेचे जेजू तांकां उडासा घालता, पयले तुमकां धाडल्या वेळार कितें म्हणजे तुमकां कांय उणें पडलें गी. तांणी जाप दिली, कांय ना. जेजू तांकां म्हणालो, पूण आतां जाचे लागीं चिरी आसा तो ती घेवं, तशेंच बुती घेवं, आनी जाचे लागीं तलवार ना तो आपलो दगलो विकून पुणी एक मोलाक घेवं. पळया तो सांगता, जेजू सांगता तुमचे तलवार ना जाल्यार तुमचो दगलो विकून म्हण एक तलवार घेया म्हूण सांगता. कित्याक सांगता गे म्हळ्यार आमी हे उतर कितें जाता गे म्हळ्यार पेद्रू खंय ना खंय एक सिरियसली घेता. पेद्रू हे उतर मस्त सिरियसली घेता आनी त्या दिसा न्हू तो एक तलवार घेवनूच तो भोंवून आसलो. कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतलें हो मेस्त्रीक तलवारची गरज आसा सांग पुरो, मेस्त्रीक कोण म्हणी जीवशी मारूंक येयल्या वेळार ती तलवार घेवन हांवें झुजूंक आसा म्हण घेवन पेद्रू बी तशें चिंतून आसता. देखूनच तो एक तलवार घेवन भोंवता. मात्र न्ही गेत्सेमने मळ्यान कितें जाता गे म्हळ्यार जेजूक धरूंक येयल्या वेळार जेजूक जायते शिपाई येतात, जुदास येतात ताका पराधीन करूंक. ताका धरूंक येयल्या वेळार असोप तो सिमांव पेद्रू पयले आपले तलवार करता आनी एकल्याचे कान कापून सोडता. म्हण तो चिंता म्हजे मेस्त्रीची रक्षणाची गरज म्हूण. तेन्ना जेजू सांगता तुजे तलवार तूं भितर पोत्यान घाल, कित्याक तलवार उबारतलो तो तलवारींतच नाश जातलो. म्हजें राज्य संवसाराचें न्ही. जर तर म्हाका गरज आसा जाल्यार म्हज्या बापाक हांव उलो मारता जाल्यार बापूच म्हजे खातीर देवदूतांचो फौज धाडिनातलो गी. म्हाका रक्षण दिवंक बाप सकना गी. तूं तुजे तलवार भितर घाल म्हूण सांगता. पूण पेद्रोक हे सारकें समजना त्या वेळार. कित्याक म्हण तो संवसारीक दिश्टीन तो जिवन आसलो, संवसारीक दिश्टीन तो जेजूचो पाटलाव करनासलो. देखूनच मागीर जेजूक कुर्सार मारल्या वेळार तो एक पटी कितें म्हळ्यार ताका तेजे मतीक येता की आतां जालें, आमचो मेस्त्री गेलो आनी आमकां सोडून येतलो कोणूय ना आनी आमच्या बायल भुरग्यांक पोसूंक आसा, आमचें घर चलोवंक आसा. तेच चिंतून घेवन तो संवसाराक पाटी वता, जाळ घेवन आनी हेरांक काण घेवन तो पाटी वता. तो चिंता आनी आमकां दीस पडटे ग्रास हांतून वचचे आमकां आनी कांय ना म्हूण अशें तो चिंतून आसता. पूण जेन्ना जेजू तांकां परतें पाटी हाडटा, पाटी हाडल्या वेळार आनी जेजू तांकां सांगता तुमी जेरुजलेम सोडून वचनाकात, हांगाच रावा, बापान तुमचे देणे राखून तुमी हांगाच रावा, खंय वचनाका म्हूण सांगता. आनी हे जावन सुमार 50 दिसां उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा जेन्ना सर्गार्थान पवित्र आत्मो देंवून येता आनी सक्कडे 11 जाण शीस पवित्र आत्म्यान ते भरतात, तेन्ना पेद्रूच्या मतीक येता आतां हांव ह्या संवसाराचो न्ही, आतां हांव ह्या संवसाराचो न्ही म्हूण. कित्याक म्हळ्यार त्या वेळा पर्यंत तो बी जुदेवच्या भियान दाराक खिळी घालून भितर लिपून घेवन आसलो आपलो जीव वाचोवचे खातीर. म्हाका धरतीत, म्हाका अपमान करतीत, म्हाका जेरबंदांनी मारतीत, म्हाका जीवशी मारतीत म्हळ्यार भिरांत ताजे थंय आसले. पूण जेन्ना ताका पवित्र आत्मो देंवून येयलो तेन्ना ताका सर्गींची गुट मिस्ते ताका कळीत जाले आनी तेन्ना तो धैर्यान भायर येता आनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक साक्ष दिवंक तो सुरू करता. आनी त्या पर्यंत ताका भिरांत असली पुरा भिरांत ताजे तां पयस वता आनी तो जेजू पासून जिवंक सर्गींच्या राज्या पासून तो जिवंक तो सुरू करता. आनी मुखार हे म्हजें राज्य हांगाचें न्ही, हांवें सोम्या खातीर जिवंक आसा, हांवें सर्गींच्या राज्याक हांवें वचूंक आसा म्हूण. ताजे उपरांत केदींकच तो भिवंक ना, केदींकच तो लजेवंक ना, कावजेवंक ना, आपणाचो जीव वेता म्हण ताका भिवंक ना. आपणाचे बायल भुरगीं आसात, म्हणजे कुटुंब आसा ते आनंद जातात, ते विधवी जातात, आनंद जातात, कांय तांकां भिरांत ना. आनी मुखार ह्या संवसाराचो न्ही म्हूण सांगता. आनी वस्तू पेद्रू मुखार वचून घेवन सांगता हांव ह्या संवसाराचो न्ही, हांव एक यात्रीक जावन आसा म्हूण घेवन. हांव एक यात्रीक आनी एक परगावी, यो देश यो राज्य हे संवसार म्हजे न्ही म्हूण घेवन तो समजता. कित्याक पळयत म्हणजे देणे सर्गांतान ताका देंवून येता आनी तेन्ना ताका ताजे दिश्ट सर्गार वेता. आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्त 2 आनी वळ 11. 1 Peter chapter 2 verse 11 कितें सांगता. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थीतां, परगावी आनी यात्रीक मनीस तुमी. पळया, परगावी आनी यात्रीक मनीस तुमी. देखून आत्म्याचेर झूज मांडटल्या कुडीच्या वडण्यातावन अलग रावा.
कुडीच्या वडणेतावन अलग राव, कित्याक कूड ह्या संवसाराची जावन आसा. कूड सर्गार वचना, देखून कुडींत पयस रावा आनी आत्म्यान तुमी भरा. कित्याक हे उतर सांगता कोण? पेद्रू. पवित्र आत्म्यान भरलो पेद्रू तो जाणा जाता मुझे राज्य संवसाराचें न्ही, मुझे राज्य सर्गींचें म्हूण घेवन. पूण हाचे पयलीं तो जायते फावटी संवसार रितीन जियेल्लो आसा. ताणें संवसार रितीन ताचें कॅल्क्युलेशन केल्लें आसा. जेजू हांव पाटलाव करतना की म्हाका कितें मेळत, जेजू म्हाका कितें दीत, कितें म्हाका राखून आसा म्हूण घेवन. हाचे पयलीं ताणें विचारलें आसा, सोम्या आमी सगळे इकून घेवन सगळे आमी सांडून घेवन तुजो पाटलाव करतना की आमकां कितें राखून आसा अशें पेद्रून पयलें एक फावटी विचारलें आसा. जाल्यार आमी आयकुया माथ्योचें वांजेल अवसर 19 वोळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 9 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 27 to 29. तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला. पळय तो सांगता आमी सक्कड सगळे सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? आमकां कितें मेळत? तो संवसार रितीन तो विचारता. आमचें घर आमी कुशीन दवरलां, आमचें आस्तबदीक सोडलां, बायले भुरग्यांक सोडलां, आमकां कितें मेळत? ताका संवसार रितीन ताका आशा आसता. पयले मुखार कितें सांगता? ताका जेजून जाप दिली, जेजून तांकां जाप दिली, सतूच हांव तुमकां सांगता, नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात. जेजू तांकां सांगता तुमी सर्गार गेल्ल्या वेळार तुमचे बसत 12 सिंहासन आसात आनी तुमकां एक एक सिंहासन मेळटा म्हूण घेवन. पूण पेद्रू गितांतून ताका एक समाधान ना. कित्याक म्हळ्यार सर्गार वचत जाल्यार मोराची, ते मरूंक कोणाक जायची. आतां म्हाका कितें मेळटा, ह्या संवसारान कितें मेळटा? देखून जेजू संवसार रितीन ताका एक आशिर्वाद बसयता. मुख्य वळ कितें सांगता? ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भाव भयणींक, आवय बापायक, भुरग्यां बाळांक आनी भुंयभाट सांडला, ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटले. पळय 100 वांट्यांनी ताका पाटी मेळटले. आतां पेद्रो किल्लें समाधान जाता. नाजाल्यार जावंक पडटा जाल्यार तूं वायट वाचलो. हो आतां हांवें जायते जेजू खातीर त्याग केला, म्हाका 100 वांट्यांनी म्हाका मेळटा म्हूण घेवन. आनी तो संवसाराची दिश्टीन तो जीवन आसलो देखून असलें एक कारण थंय आसलें जेजूचो पाटलाव करचे खातीर. पूण जेन्ना तो पवित्र आत्म्यान भरलो ताका संवसाराचें ताका कांयच पडूंक वचून नासलें. आनी मात्र न्ही जेजून हांगासर केल्ली ती भासणी मागीर पूर्ण जाली की ना मुखार वचून घेवन. धर्मजाच्या कृत्या आमी आयकुया. धर्मजाची कृत्या अपोस्तलांची कृत्या अवसर 4 आनी वळ 30 आनी 4. ॲक्ट चॅप्टर 4 वर्स 34. थंयसर पळया सक्कड भावार्थी जाल्ले लोक आपणाचे आस्त बदीक घर आपणाचें कितें सक्कड आसा ते हर एक तांणी इकतात आनी सर ह्या पेद्रोच्या आनी धर्मजाच्या पांय त्याला हाण घालतात. त्या कितें जाता पळया. तांचे मदें घर जेवण म्हणलो कोणी नातलो. भुंयभाट आनी घरदार आसलेली आपणाचें पुरा विकून मेळ्ळलो दुडू हाडून दमदुतांच्या पांया सरशीं दवरतली. पळय सक्कड तांच्या आस्त बदीक भुंयभाट तांकां कितें आसा सक्कड इकून घेवन पुराणा धर्मदूताच्या पांय तळा पेद्रोच्या पांय तळा हाण दवरतले. आनी मुखार आनी धर्मदूत हर एकल्याक ताचे ताचे गरजे ते कित तो वांटतले. पळय धर्मदूतांक ते कांय पळोवन गेले ना, शिसाक ते कांय पळोवन गेले ना. ते कोणाक गरज आसा तांकां मात ते वांटून दितले व्हरतू. तांकां ते कांय मोते गस नासले कित्याक तांकां कळीत जालें आतां आमी ह्या संवसाराचे न्हय म्हूण घेवन. आनी त्या काळार लोक पळय कितले एक पातयेणीन म्हणल्यार बरी ह्या दमदुताचेर एक पातयेणी दवरून घेवन सगळे आस्त बदीक कितें सकाळ आसा हर एक तांणी इकून घेवन आमच्या पांय तिला हाण दवरतले. तांकां भिरांत म्हणचे नासले आमकां आनी संवसाराक कांय नाका म्हणल्यार बरी. आतां असले एक पातयेणी आयच्या काळार आसा गी. आतां चिंता पळय आतां भावार्थी मदलें जीवन ताणें पुरा इकून घेवन अशे प्रकार करतले, पुरा इकून घेवन जसो पाटलाव करतले. ह्या काळार तशें साध्य आसा गी जिवंक? कितल्यान आतां सांगता साध्य आसा म्हूण घेवन? एकलोय ना गी. हांव एकलो मात्र गी साध्य आसा म्हणटलो. एकल्याक म्हळ्यार कितें जालां आजकाल म्हळ्यार मुजे म्हाका म्हणल्यार जायते एक आसा वयमू आनी चड जावन कितें गे म्हळ्यार तांकां कित्याक हें साध्य आसा म्हूण सांगलें गे म्हळ्यार तांचे पातयेणी कोणाचेर आसली, तांची संपूर्ण पातयेणी कोणाचेर आसली. आतां पळया एक राष्ट्र आसा, एक सगळो एक राष्ट्र तो गुलामपणांत जीवन आसा. ते 1-2 वर्सां तो न्ही 400 वर्सां तो ते गुलामपणांत आसात. आनी तांकां एकलो कोणी मुखेली ना, कोणी अधिकारी ना, कोणी राय ना, कोणी इसारतले ना, कांय ना. सकाळी उठले घडयतन राती न्हिदचे पर्यंत गुलाम गुलाम गुलाम. तांकां कोणी इसारतले ना, कांय ना. तेंचे लेगीत ना रुपये भांगर आस्पदी कांयच ना. आनीक राष्ट्राच्या हाताखाल तांणी एक गुलामपणांत तांणी जीवन आसात. आनी अशे काळार देव एकल्याक विंचता वयमू आनी कोणाक विंचता कसो वय म्हजे विंचता. पूण तो कसो आसता त्या वेळार ताका 80 वर्सां प्राय जावन आसता.
तोच फोंडाक लागीं पावला, म्हातारो जाला, चलूंक ताका जायना, एक बेतकाडी घेवन तो चलना आसा. असो एक असक्त मनीस म्हूण सांगीत, तो आज गी फाल्यां गी म्हूण दीस तो मेजून आसा. असले एक मनशाक देव विंचता. आनी विंचल्या उपरांत तो वचूंक तयारच जायना. तो सांगता म्हाका उलोवंकच येना, थंय वचून काले उलोवचें, म्हाका गाग येता. म्हजी उतरां उलोवन तांणी हांसतात आसूंक पुरो, म्हळ्यार उलोवंक तशें तांची उतरां आयकूंक थोडे हांसतात न्ही, कितें उलोवंक सुरू करता, हां समजलें समजलें म्हणटा तांकां कशें जाता. म्हळ्यार तांकां तशें पुरो एकदम ताका खेळकूळ जातालें आसूंक की पुरो. म्हाका एक उलोवंक येना ना, म्हाका एक बॉल येना. आतां एक दावे दबर एक झुजारी जाल्यार म्हणजे एकल्याक एक झुजता म्हणजे नाका आसलें. पूण असलो एक असक्त मनीस म्हणून सांगीत, ताका सारकें उलोवंक येना. मात्र ताका थंय पाटी वचूंक नाका, आनी कारणे आसलें कित्याक म्हळ्यार थंय ताणें एक जीवशी मारलें एकल्याक. ताका ते एक भिरांत असले, खंय म्हण ती फायल ओपन जाल्यार म्हाका गेल्ल्या कडेन ताका धरतीत, म्हाका शिक्षा दीत म्हणून ताका एक भिरांती आसले. ताका तो वचूंक तो आयकनातलो. निमाणें तो वेता गेल्ला उपरांत. आनी थंय गेल्या उपरांत जायती आजापाय जाता, कितें खुणां जातात, जायते परा दगदणी परा जाता. म्हळ्यार देव जायते एक खरगा म्हणटात न्ही, खरगा धारण घेवन आनी फारावेक मागीर भिरांत दिसता. तो पयले ओगो रावता, मागीर केन्ना ताच्या घरांत एक मरण जाता. तातकुळे तो सांगता आतां तुमी सांगात, एक घडी रावचें नाका म्हणून. रात म्हणल्यार बरी तांकां भायर काडले. आनी वेतना खाली वचून जायते भांगर रूप पेपरां घेवन तांणी थंयच्यान भायर येयले. आतां भायर येयल्या उपरांत तांकां भायर काडले कित्याक निजाय की देवान पयले हय बसयलो गांव पळयता पयलीं तांकां स्तुती करचे खातीर एक दोंगर तांणी स्तुती करची म्हणून तांकां भायर काडले. ताचे उपरांत तांकां बसयल्या गांवांक वचूंक आसले. आतां चिंतून पळया, हो एक राष्ट्र सुमार 20-25 लाख लोक थंयसर आसा. तांकां ना पयले म्हणे एक इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसतना तांकां वेळार एक खाण जेवण म्हण मेळटलें. तांणी थंय त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांत ना हांगा बसयल्या गांवांक पडून वचूंक नात. मदेगात सिरकलात, तिशीनी वचूना इशिनी वचूना. मदेगात एक अरण्यात तांणी जिवन आसात. आनी अरण्यात तांकां कांयच ना, तांकां कोणाकी काम ना, कोणाची बिजनेस ना, कांयच ना. जाल्यार एकलोपणी उपाशी मेल्लो आसा गी थंयसर. खाण नासतना जेवण नासतना एकलोपणी उपाशी मेल्लो आसा गी. तांचे विशयी सांगता तांचे मुस्तेकी सयती पिंजून वचूंक ना म्हूण घेवन, तांचे पांयाचे वणो सयती झरोवन वचूंक ना म्हूण घेवन देवान तांकां त्या प्रमाणे तांकां राखून व्हेल्ले 40 वर्सां 1-2 दिसी न्ही. आनी तांकां कशें जाय तशें ताणें राखून व्हेल्लें, कशें जाय तशें तांकां सांबाळून व्हेल्लें. एक कडेन तांणी आमकां मासा जेवण जाय म्हणटा तांकां मासाचें जेवणूय दिल्लें. त्या मोयजे सयती दुबो जाली, देव मासा जेवण दिता म्हणटा हांगा 100 लाख सैनिकच आसा, काले सांगते तूं म्हणून मोयजे सयती देवाचेर एक फावटी अशी एक चिंता पेल्ली आसा. तूं काले म्हणते 100 लाख सैनिकच आसा, तूं मासाचें जेवण दिते म्हूण सांगते, साध्य घे म्हणटना देव सांगता म्हजो हात मोठो म्हूण चिंते घे म्हूण घेवन. सगळ्या संवसाराक येव जाल्यार हांव खाण जेवण दिवंक हांव तयार आसा म्हूण घेवन. असले एक जिणी ते लोकांनी पळयल्ले. म्हळ्यार देव कशें तांकां राखता, सांबाळता, कशें तूं तांकां एक कशें बापूय आपल्या भुरग्यांक आपल्या वेंग्यान घेवन वावयता, त्या प्रमाणे तांकां वावयले. तांचे वस्त्रां पिंजून वचूंक ना, पांयाचे वणो सयती झरूंक ना. मात्र सगळ्या राष्ट्रांत तांकां ताणें शांती दिल्ली. कोणी एकलो जावंक पुरो देवाचेर आनी मोयजेचेर शीण उलोवंक घेवन जायते लोक नासतलो आसा, पूण खाणा वरवीं जेवणा वरवीं ह्या तांकां आसरो नासतना वाटेर पडोंक ना. त्या प्रमाणे देवान तांकां राखून व्हेल्ली. आनी असले एक जिणी ह्या भावार्थी लोकांक कळत आसले, देव अशें पोसूंक शकता म्हूण घेवन, अशें आमकां राखूंक जाता म्हूण घेवन, देव आमकां अशें सांबाळता म्हूण घेवन. आतां सांगतात की कितले लोकांक आज ह्या काळार असलें जीवन जिवंक साध्य आसा. कितले लोक सतमत जाता. एक म्हणे हात वयर आतां समोर हात वयर आयले वय आतां देवाचे पातळी उब जाले की तुमकां. म्हळ्यार आतां म्हळ्यार धाकल्याक हें सांगचें. आतां पळय 2 भाव आसात, तांचें काम सोडून येयलात वय मू जायते जाण तुमी आसात, तुमचें काम परत देगीक दवरून घेवन जेजो पाटला आमी करनासत. कित्याक आमचो संपूर्ण भावार्थ भरोसो देवाचेर आमी आसा. आतां तुमी आस्पदीक पुराय इका म्हूण सांगिना, तशें सांगचें न्ही. पूण असले भावार्थ आमचे थंय आसा की आमचे सक्कट नास जालन गेल्यार आमी देवाचो पाटलाव करता म्हणल्यार भावार्थ आमकां आसा की. सगळे आमी होगडायले. पाद्रा केन्ना सांगता तूं सक्कटे होगडूंक घेना, भावार्थ होगडूं ना जाल्यार तुमी कांयच होगडूंक ना म्हूण घेवन. आयकलां मू सक्कट तुमी होगडाय कितें आसा 0 जाया जाल्यार मायनसार वसा जाल्यार तुमचो भावार्थ तुमी होगडूं ना जाल्यार तुमी कांयच होगडूं ना. जॉबांनी होगडायले सक्कट वय मू दोड्या वांटून जोडले की ना देवाचे भावार्थ दवरल्या वरवीं. असले पात्यांनी असले भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय म्हणल्या खातीर सांगचें. आतां आस्पदीक इकचें म्हण न्ही. आनी ह्यो भावार्थी लोक पळया तांचे आस्पदीक कित्याक तेणी इकून घेवन जेजो पाटलाव करताले. तांकां कितें आडखळ आसले. एलिशान कितें केलें. एलिशाच्या हातार खांद्यार तुवलो घालत तक्षण ताणें ते रेडेगे जो कितें आसलें पुरा मारन तेजे नांगरांनी पुरो लासून घेवन एलियासो तो पाटलाव करून गेलो वय मू. ताका ते एक आडखळ जावन आसले. त्या देखून ताणें ते केलें.
ह्या भावार्थी लोकांक हो संवसार आडकळ जायना जो म्हणल्या खातीर ताणें तें इकलें इतलेंच जेजो पाटलो करूंक हे तांची आस जावन दी बदीक जावन दी तांकां आडकळी तांकां हाडिना जो म्हण घेवन देखूनच सांव पावले कडेन सांगता रोमाकारांक बरयले पत्रांत 12:2 कितें सांगता ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात म्हूण सांगता रोमन्स चॅप्टर 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमची मनां नवी जावन म्हूण सांगतात ह्या संवसाराची साल आदारी नाकात तुमची मनां नवी जावची म्हळ्यार कशें आमच्या मांडेक पेंट केला नवी जाता गी बरें एकन घेवन थोड्या जाणां कलरींग करतात पळय पयलीं एक नमन कलरींग घाला आतां ह्या कुशन एक पाटलान मुकलान अशें कलरींग करून घेवन हेर कलरींग म्हूण सांगतात तशें केल्यार नवी जातात गी कितें आमचे आदले आसा स्वभाव म्हणजे आमचे संवय म्हणटात आतां भावान सांगलें न्ही क्रिस्त थंय आमी नवे रचना जावंक जायची आमचे चिंताप नवे आमचे उलोवणे नवे आमचे साळ सामकण नवे आनी की संवसाराक लबदून घेवन आनी की संवसाराचे जावन घेवन आमी जियोवचे न्ही तशें आमचे मनां नवी जावचे नवे वस्तूर घाला वरवीं न्ही या सांगतात न्ही पात्रांव केन्ना सांगता वेस बदलेल्या वरी आमी नवे जायना जायते नवे घालून घेवन म्हणजे आतां स्टायल बदलले फॅशन बदलले अंत नवे जातात गी माथेतान सकला पर्यंत बरे बरे वस्तू घेवन मॅचिंग घालून घेवन सगळे माथेतान पांय थळा वरेक पुरा मॅचिंग जिणी मात जे सांगता मॅचच जायना तशें करून गेल्यार मनां नवी जातात गी ना मनां नवी जावचें म्हळ्यार एक न्यू क्रिएशन म्हणलें वय नवी रचना पुनर्जल्म आमचे थंय एक पुनर्जल्म पयले म्हळ्यार आदी कितें आमचे थंय आसलें तें आमचे थंय दिसून येवंक नजो म्हणल्या खातीर जेजोचे एक स्वभाव गूण आमचे थंय दिसून येवचे पयले सोबरी आमी आसूंक नजो आमकां कोणी सांगी नजो ओ पयले तसो आसलो आतां बी तसोच आसा म्हण घेवन तसले एक चिंता पळय ह्या तसले एक दिश्ट आमचेर येवंक नजो आमचे थंय एक बदलावणी येजी तशें ताका म्हणटात आमचे मनां नवी जावन दी म्हण घेवन मुखार तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं जिणेचें रुपांतर जावं तवळू तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात देवाची खुशी कितें आसा तें तुमी सोदून काडूंक पावतले आदल्या हप्त्यांत देवाक स्वच्छ विशयांत आमी आयकलें वय मू देवाक आमी कशें सोदिजे कित्याक सोदिजे म्हणल्या विशयांत वय मू पयले आमची साल सामकण संवसाराची साल आमी कुशीन दवरला मात्र देवाची खुशी कितें आसा तें आमी सोदून काडूंक पावतल्यात देवाक आमी जाणा जावंक देवाक आमी लागीं सरूंक आमी शकतले पयले संवसाराची साल आमी पयस दवरची आतां संवसाराची साल म्हळ्यार कितें जो आमचे पयले पत्र अवसर 2:15-16 1 John chapter 2:15-16 कितें सांगता ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलो नाकात एक पडीन आमचे मनां नवी जाल्ल्या उपरांत आमी नवी रचना जाल्ल्या उपरांत संवसाराक आमी भुलूंक आमी वचनाजो आमी ह्या संवसाराक भुलानाजो मुखार जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना संवसाराचो मोग केला थंय बापाचो मोग ना संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो कसली रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो म्हणल्यार खावंक जेवंक पिवंक पार्टी करूंक मजा मारूंक कुडी खातीरच जेवचे पयलीं पुस्तकां एक कडेन सांगलां न्ही की पोटच तांचो देव म्हणून थोड्यांक फंक्शना वयचे म्हळ्यार भारी कशी म्हळ्यार थंय बरें खावंक जेवंक मेळटा म्हूण घेवन म्हळ्यार खावंक खातीरच जेवचे खातीरच जेवंक ते सांगतात न्ही की तूं जेवचे खातीर खाते गे या खावचे खातीर जेयते गे म्हणून म्हळ्यार तांचे पोटच तांचो धनी म्हणला बरी थंय बेंगलोरांत एक बेंगलोरच्या भायर एक जागो आसा हॉस्पेटे म्हण घेवन हॉस्कोटे वय थंयसर सकाळीं 4 वरांतान सकाळीं ब्रेकफास्टाक दोडणे बिर्याणी म्हण घेवन दितात थंय मटनाची आनी चिकनाची आनी बेंगलोरचो लोक आहा पळय थोडे लोक नायट शिफ्ट करतले स्पेशली तांणी बेंगलोर सुमार 30 की 40 किलोमिटर पयस आसा हांगाच्यान तांणी ट्रॅव्हल करून वतात खाली ती एक बिर्याणी खावचे खातीर दोडणे बिर्याणी म्हळ्यार खावचे खातीर खंयसर वचूंक तयार आसा कितले पयस वचूंक तयार आसा कितें त्याग करूंक आमी तयार आसा खाली खावचे खातीर जेवचे खंयचे फंक्शन चुकूंक नाका पुरा फंक्शनाक वचूंक जाय सकाळी एक फंक्शन आसा सांजेर आनी एक फंक्शन आसा पुराके वचूंक जायची थोड्यांक टेन्शन एक दिसा 2 फंक्शन आसल्यार टेन्शन खंयच्याक वयचे मागीर चिंचे खंयचे चड मेनू आसा थंय वचया तशें पुरा म्हळ्यार खावचे खातीर जिणी खावंक जेवंक नवी डिशां नवे रेस्टॉरंट पयले पळय आमच्या आबाच्या काळार सकल मांद्रे घालून सकल बसून जेवतले वयमू सक्कडे मेज गीज आनी टेबल आनी कांय नासले मागीर ते वचून घेवन आतां डायनींग टेबल प्रायला आतां हांवें थंयसर आमच्या मारवंत लेगीन मार्सामे लेगीन एक पळयला थंय एक व्हडलें क्रेन आसा आनी बरें एक जेवणाची एक साल आसा आनी क्रेन आसा कुशीन
ते कशें गे म्हळ्यार ते डायनींग बूक जाला उपरांत ते क्रेन तांकां अशें वयर उखलून व्हरता, वयर सुमार 20-25 मिटर वयर उखलून व्हरता आनी ह्या कुशीन दर्यो, व्हडलो दर्यो आनी ह्या कुशीन न्हंय आनी आमचो गांव दिसता पडकून पुरा दिसता थंय. म्हळ्यार ते एक ट्रेंड जाता, म्हळ्यार जेवतना बी सगळे सिनरी पुरा पळयची, थंय हांगा पुरा पळयची म्हण घेवन. म्हळ्यार खंय पयले धरणी असले, आतां आमी आकाशार वचून जेवचे म्हळ्यार एक ट्रेंड जावन गेला खावचे जेवचे नवे नवे डिशीस. मागीर आनीक हांवें व्हिडियो पळयल्ले ते रेस्टॉरंट आसा एक दर्यांत, दर्यो गी न्हंय गी म्हाका सारकें कोत्तना दर्या बरें दिसलें म्हाका, दर्यांत आसा उदकांत बसून घेवन जेवते आसात आनी सर्व करतले तशें उदकांतच अशें प्लेट धरून घेवन उदकांत सर्व कशें तशेंत जेवतले थंय उदकांत बसून घेवन. म्हळ्यार कितें जाल्यार वेचे पोटाकच वय मू ते धरणे बसून जेव, मेजार बसून जेव या आकाशार बसून जेव, उदकां बसून जेव आनी मुखले दिसांनी पळय माते सकयल पांय वयर करून जेवचे बी ट्रेंड येवंक की पुरो. म्हळ्यार असलें एक एक फॅशन जावन गेलां, जेवण खाण म्हणल्यार एक फॅशन जावन गेलां. पोटाक कितें म्हणलें कुडीचे ओडण्या खातीर ओडण्यो हर एक ओडण्यो तिरसीचे, हर एक कितें आसा हर एक आमी ते जीवन आमी दाखयचे, हर एक खावन न्ही. जायते लोक भायल्या गांवां वेतात कित्याक थंयचे नवे नवे डिशीस, थंयचे नवे नवे खाण हे करचे खातीर. मात्र न्ही कुडीक सोबोवचे, हांव सोबीत दिसाची, बरो दिसाची म्हळ्यार आकर्शण करचें. कुडीचे हर एका म्हणचे सांगता फॅशन करचें, नवे नवे स्टायल मेकअप करचे. आतां मेकअप विशय सांगचें जाल्यार म्हाका आतां सांगूंक नाका, कित्याक म्हळ्यार पाद्राबान सांगून सांगून पाद्राबाची 30 वर्सां गेली आनी एंड्रू ब्रदरान सांगून सांगून एंड्रू ब्रदराची 20 वर्सां गेली आनी हांव आसतना सांगूंक सुरू केल्यार म्हजी एक 30-35 वर्सां गेल्यार हे फॅशन करतले मेकअप करतले खंय सुदरनात वयमू. कित्याक सुदरनात म्हळ्यार कोणाक मेकअप करिना जो म्हणून कोण मेकअप करता पळय तांकांच ही देवाची उतरां कळीत आसा. आतां पेद्रूची पत्रांत ती आसा तुमची सोबाय जायनाय भायली म्हणून वयमू आनी इजायेन ती आसा, फर्स्ट तिमोथीन ती आसा, ते पुरा कोटेशन तांकां कळीत आसा. कळीत आसूनय ताणें निर्धार केला हांव मेकअप करता म्हणून. तसो जाल्यांक बदलूंक कोणा वरवीं जायना, खंयचे मनशा वरवीं देवूच खुद्द देव न्हयल्यारी जायना. पूण एक सांगचो एक कायदो आसा की ना म्हाका एक. मागीर थंय गेल्या उपरांत देवान विसरून तूं कित्याक सांगूं न्हय म्हणून घेवन पाद्राबान सांगला, ब्रदरान सांगला तुवें कित्याक सांगूं न्हय, ते बदलून दी या बदल नासतना रावूं दी, तुवें कित्याक सांगूं न्हय म्हजे जर ती जायना जो. मागीर तुमी वचून थंय सांगिना जोडा ह्या रिक्षानान कांय सांगूं ना, पाद्राब मात बोंब मारतलो, रिक्षानान कांय सांगूं ना, ताका आमी करतले म्हण तुमी म्हजे बदलाम घालिना जो. देखून सांगचें एक सांगता हांव. आतां मेकअप कितें गे म्हळ्यार ते एक सैतानाची एक खोटें स्पिरीट जावन आसा ते. कित्याक म्हळ्यार ते एक आकर्शण करची एक वस्त वयमू, लोकांक आकर्शीत करचे खातीर लोकांनी ते घालचे वयमू. पोरण्या सोलांत एक स्त्री आसली, तिचें नांव जेजेबेल म्हण घेवन, आयका लागीं जेजेबेल म्हण घेवन. ती स्त्री खोटी जावन आसली, इतली एक खोटी देवब्यान तिका नातले, देवाच्या जायत्या प्रवाद्यांक जेवशी मारले, ताजो घोवाक नाका जाले प्रा आयडिया सांगून ताका ताजे वरवीं पाताक जायशे जाणें केल्ले. मागीर ते घोवाक जेवशे मारतात म्हळ्यार देवाचें एक अशें एक योजन आसता, ताका जेवशे मारल्या उपरांत ह्या बायलेक हे स्त्रियेक जेवशे मारचे खातीर जेव म्हणलो एकलो सेनापती येता जेवशे मारचे खातीर. निजय की ह्या स्त्रियेन त्या वेळार धांवां जी आसली, आपलो जीव वासी जे आसले या कितें कर थंय धांवन वचत जे आसले, तिका कळीत आसले आपलो जीव काडूंक येता म्हणून घेवन. पूण ती कितें करनासली, बरें करून घेवन मेकअप करून घेवन आसली, बरें करून घेवन आपणाक सोबून घेवन आसली. आपणाचो जीव काडटल्या मुखार आपणाकच ती इकूंक सुद्दां तयार आसली. म्हळ्यार म्हजी सोबाय पळोवन घेवन तो म्हाका सोडून दी, म्हाका ताजे करून घेवन दी, म्हाका जीवशें मातशें नाका म्हणून घेवन ताका आकर्शण करचे खातीर करनासली. आनी एस जेजेबल स्त्री मुखार हातूंत आमकां आयकूंक मेळटा जोवांचें उगडापण, जोवान केलें उगडापण रेवलेशन चॅप्टर 2:20, रेवलेशन चॅप्टर 2:20 हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा. कितें म्हण आयकुया. तरी पूण तुजे विरोध हें म्हाका सांगूंक आसा, तुवें जेजेबेल स्त्रियेक सदील सोडून सळगी दिल्याय. पळय जेजो एक आरोप लावन आसा, ते वयले एक पवित्र सभेचें नांव म्हाका उडास गेलें, ते पवित्र सभेक एक आरोप लावन आसा, तुमचे मदें पुरो बरें आसा पूण तुमी जेजेबेल स्त्रियेक तुमी सदील सोडला. कित्याक ती कितें करनासा, ती आपणाकच एक प्रवादीण करन म्हज्या सेवकांक अनिस्कळपण आदारूंक. पळय देवाच्या भुरग्यांक अनिस्कळपण आदारूंक ती वावर करनासा म्हणटा. आतां एक खोटो स्पिरीट जेजेबेल म्हळ्यार एक स्त्री न्ही, एक खोटो स्पिरीट जावन आसा, ताजे थंय आसले खोटो स्पिरीट आज पवित्र सभांनी येयलात. स्त्रियांक बरें बरें न्हेसण घालून घेवन, फॅशन करून घेवन, मेकअप घालून घेवन ताणें हेरांक बोलोवचे खातीर एक काम जावन आसा म्हूण सांगते आसा देवाचें उतर. हेरांक अनिस्कळपणाक ओडचे खातीर. अनिस्कळपण म्हणल्यार खोटे दिश्टी पळोवचे गी, या खोटे चिंतना पळोवचे गी, या तांचे खोटे दिश्ट घालून घेवन वायट कामां करचे गी, या मोतीन दिस तेंचे भशेन नाका जाल्यार आठोवचे गी. अशें एक कारण जाता, अशें एक जाता जाल्यार
एक फॅशना वरी जावन आसा, मेकअपा वरी, कित्याक ते एक आकर्शण करचे खातीर, लोकांनी म्हाका पळयचे, हांव सेंटर ऑफ एट्रॅक्शन जायची, ह्या खातीरच न्ही गे लोकांक करचे, म्हणल्यार स्त्रियांनी करचे. आतां सोबाय म्हळ्यार साकटांकी आसा, स्त्रिये थंय आसा, दादले थंय आसा, साकटांकी देवान देवान आमकां वट्टारे कितें करून रचला गे. आतां देवान आमकां कशें रचला, किर्तनाच्या बुकान कितें सांगता, किर्तन 139 वर्स 14 कितें सांगता, साम 139 वर्स 14 कितें सांगता, देवान आमकां कशें रचला. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. आमकां कशें रचला देवान, पूण साबार जाण हे कशें वचतात गोत्ता, देवान अद्भुत म्हळ्यार सोडून सोडतात, देवान म्हाका विचित्र रितीन रचला म्हणून. म्हळ्यार एक दोळे थंय पळयता, एक दोळे हांगा पळयता, हात चोडटे, पांय चोडटे, नाक व्हडलो, कान ल्हान, दोळे ल्हान, अशें अशें कोणा अशें तुमकां भोगता गी. म्हाका देवान विचित्र रितीन रचला, म्हाका कांय सोबाय ना म्हणून कोणा म्हणे भोगता गी. सांगता की देवान अद्भुत रितीन रचला वैमू. अद्भुत मात्र न्ही, आतां तुमकां अशें भोगता जाल्यार म्हाका एक सोबाय ना, म्हाका कोणी पळयनात म्हणून. तसं जाल्यार की देव कितें सांगता, आयजाया 43 वर्स 4 कितें सांगता, इजाया चॅप्टर 43 आनी वोळ 4 कितें सांगता, आमी म्हाका कोणी लेखिनात, म्हाका कोणी पळयनात, हांव अनाथ, म्हाका कोणी ना अशें म्हूण तुमकां चिंता आसला. तसं जाल्यार देव कितें सांगता, देवाचें तर कितें सांगता, तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून. कोणाचे दिश्टीन आमी मोलादीक, सर्वेस्वाच्या दिश्टीन आमी मोलादीक देखून आमचे मतीन केदिकच येवंक ना जो म्हाका कांय सोबाय ना, म्हाका कोणी पळयनात, म्हाका कोणी लेखिनात. आतां पवित्र पुस्तकान तुमी पळया, मोइजा विशयान जावं दी, या दाविदा विशयान जावं दी, आनी कोण सावला विशयान जावं दी, जायत्या विशयान अशें बरयतना कशें बरयलां की म्हळ्यार तो सोबीत आसलो म्हणून बरयलां वैमू. मोइजे सोबीत आसलो, दावीद सोबीत आसलो, जुजे सोबीत आसलो, आनी कोण सावली सोबीत आसलो, लांब आसलो म्हणून. जेजू विशयान खंय म्हणून बरयलां की जेजू सोबीत आसलो म्हणून, खंय सरी बरोवं ना. घटमूट आसलो म्हणून बरयला, जाणवें तो बरलो म्हणून बरयला, पूण सोबीत आसलो म्हणून खंय सरी तो ताका बरोवंक ना. निजा की देवाचे दिश्टीन सोबीत म्हळ्यार कितें, स्टेफन ते देवाचो संदेश दितना तो एक कडेन सांगता, मोइजे देव दिश्टीन तो सोबीत आसलो म्हणून. जाल्यार ते आयकुया, ॲक्ट चॅप्टर 7 वर्स 20 कितें सांगता, अपोस्तलांची कृत्या 7 आनी वोळ 20 कितें सांगता. ह्या वेळार जल्मल्लो मोइजे देव दृश्टेन तो भोव सोबीत. पळय, देव दिश्टीन तो भोव सोबीत. आमी कितें चिंता, संवसार रितीन सोबीत जावंक आमी पळयता. संवसार रितीन सगळ्यांक आकर्शीत करूंक ताका आनी कितें हे करचें गी, लेप करचें गी, मेकअप करचें गी, लिपस्टीक घालचें गी, ते करचें, हे करचें, जायते आमी करनासा. आतां ते सांगचें जाल्यार अशें करचें, हांवें खोटो स्पिरीट कित्याक म्हण सांगलें म्हण सांगता. आतां चिंता, एक स्त्री बरें एक घेवन लिपस्टीक घालता आसा म्हण चिंता, ताका तो खोटो स्पिरीट येवन कितें सांगता जाणा गी, हाडले तुजे वॉन्ट पळय ते तितलें बरें ना, देवान दिल्लें कितलें बरें ना, तूं एक काम कर, बरें एक घेवन लिपस्टीक घाल, तूं जाल्यार तूं बरें सोबीत दिसता म्हण घेवन. एक खोटो स्पिरीट जावन आसा. मागीर तुजे दोळे दाखोवन घे, तुजे दोळे पळय, ते दोळे इतले सांगचे इतले बरें ना, ताका बरें एक घेवन काजल लाय आनी की सोबीत दिसताय, साकट तुका पळयतात. मागीर तुजे मस्त गोरे नाय, तूं मस्त सावळे आसा पळय, कितले हिरोईन पळय कितले सोबीत आसतात, कितले गोरे आसात, ताका बरें एक लेप काड, ब्युटी पार्लराक वच, ते कर. दादल्यांकी सोडिना, दादल्याक वळ्यार तुजें पोट मुखार आयला, वच 6 पॅक कर, वय गी न्ही. हे पुरे खोटे स्पिरीट जावन आसा. आतां तुमी बॉलिवूड हॉलिवूड तुमी पळयतात जाल्यार, आतां हांवें पळोवचें सोडलां, तुमी पळयनाकात, पूण पळया तुमी थंय एक्टरांनी पुरा कशें आसतात, एक्टर्स कशें आसतात. तुमी तांचे डायरेक्टराक पळयतात गी, तांणी कशें आसता, तांकां 6 पॅक आसता गी, प्रोड्युसरांक 6 पॅक आसता गी, कित्याक आसनात. कोणाक लोक चड पळयतात तांकां मात्र आसले पुरा वैमू 6 पॅक 0 पॅक म्हण घेवन, स्त्रियांनी पुरा 0 पॅक म्हण करून घेवचे, 0 फिगर. ते पुरा कित्याक आकर्शण करचें, लोकांक म्हाका पळय जाय, म्हाका सगळ्यांनी म्हजे दिश्ट लायचे असले पुरा जावचे. एक खोटो स्पिरीट जावन आसा. आनी हे पवित्र सभेंत येयला म्हण सांगता देवाचे उतर. जेजेबेल म्हणलें स्त्रियेचो आत्मो आज हातून येयला आनी जायत्यांक असले करून घेवन तो तांकां वायट एका आपूण व्हरना आसा म्हणून चिंतात म्हणजे देवाचे उतर सांगता. आतां अशें येयला कुळे तुमी बदलता ती ना ती हांव नेना, पूण सांगचें म्हजो एक कायदो देखून हांव सांगून वयता. आतां पाटी वचो मुखार वच, जोवांचें पयलें पत्र वचर 2 आनी वोळ, थंय मुखार वच, कुडीची 1 दोणे उपरांत आनी कितें आसा, दोळ्यांची पुसलावणी. दोळ्यांची पुसल्यांनी. दोळ्यांत कितें आमी सकयल पळयता, हर एक आमकां जायची वैमू, खंयचे वस्त पळयलेले आमकां सोडूंक नाका. आमकां शेजारच्या घरच्या शेजारी खंयची वस्त आसा ती वस्त आमच्या घरा आसचीच. तांच्या घरा आसा जाल्यार आमच्या घरा आसचीच, आनी जर तर तांच्या घरा ना जाल्यार आमच्या घरा डेफिनेटली आसाची. तशें जालें ಒಟ್ಟಾರೆ आमच्या घरा एक आसाची, आमकां एक नीब दितलेस, हर एक वस्त जायची, तेय बी वस्त रचल्या पावना, ते डिझायन जायची.
दुसरे ब्रँडाची जायची, नवे नवे पॅटर्नाची जायची, नवे नवे कलरची जायची. आमकां घालूंक पुस्तक घातलेली परवाना, पूण आमचे सगळे भर नासाची आसतले परत दोळांची पुसलेले वरी जावचे. आतां पळय देवान पळय आमचे थोडे फावटी आमचे देव आमची मागणी आयकना. कित्याक आमी दोळाक पळयल्यार हर एक आमी देवाक उलो मारता, देव म्हाका ते दी, हे दी, हे दी. पुरा देवान आमकां दिल्ले जाल्यार सगळो संवसार काबार जातालो, पूण आमची आशा म्हणजे काबार जायनातले. मागीर निमाणे आमी तो सूर्यकाले सोडले ते वय दी, संद सोडले कित्याक तोय दी, नकेत्राय दी. दोळाचे पुसलो न्ही म्हळ्यार तशें दोळ्याक आकाशान करचे हर एक आमकां जायची. पूण हे सकट देवाक मानना, हे सकट संवसाराची साल जावन आसा. हे पळय तुमी संडेचे म्हणून सांगता, मुखार कितें म्हणटा? तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत. जिवनाची पोकळ दौलत, बडाई, ओडपण. आजकालची काजारां पळया, 1000 लोक जाल्ले शिवाय ते काजार संपूर्णच नाही तशें जावन गेला. ताका जेवण दिवंक तांक आसा की ना गी कळीत ना, पूण 1000 लोकांना त्या काजाराक येजीस. बसूंक चेर नातले परवाना, जेवण नातले परवाना, 1000 लोक त्या काजारांत आसाजीस. दौलत तो करता म्हणून हांवें करची, थंय जाता म्हणून हांवें करची. कॉम्पिटिशन जावन गेला काजारां आजकालचे. वैमू ह्या दिसान तुमी पळोवन आसत आसूंक की पुरो जायते काजारां जावन आसात. एकला प्रसान एकलो, थंय अशें मेनू केल्यार हांवें आनीक बऱ्या रितीन, थंय अशें डेकोरेशन केल्यार हांवें आनीक बऱ्या रितीन डेकोरेशन. खाली कॉम्पिटिशन जावन गेलां. मागीर कितें जाता की म्हळ्यार आमच्या देशान सडावत, आमच्या गांवांत कितें जाता की म्हळ्यार एका बरें एक तांची दौलत दाखोवचे खातीर, तांचे बडाय दाखोवचे खातीर रीण काणपुराक काजार जातात. वैमू व्हडले रीण काण घेवन वेडिंग लोन म्हूण घेवन रीण काणपुराक काजार जातात. मागीर कितें जाता की म्हळ्यार थोड्या तेंपा उपरांत घोव बायलां मदें सारकें ताळ पडना, सारकें वचना, मागीर तांचे डायवर्स जाता. कित्याक डायवर्स जाता म्हळ्यार देवान दिल्ले जिणे सांगात तांणी सोदिनात. तांकां जाय आयल्ले म्हळ्यार साबारांच्या मतीन कितें, हांव दाक्तर म्हाका दाक्तरच जायची, हांव इंजिनियर म्हाका इंजिनियरच जायची, हांव हे कितें सिवील इंजिनियर म्हाका सिवील इंजिनियरच जायची, हांव नर्स म्हाका नर्सच जायची. अशें परत चिंता पळय. देवान दिल्ली आमकां सोदूंक नाका. हांव गोरो आसा देखून म्हाका गोरोय जायची, हांव असो आसा लांब आसा म्हाका लांब आसली. अशें पुरा तांकां जाय आयले ताणें सोदतात. देवानच सुरू आदावांक कितें केलें, ताका जाय आसले जिणे सांगातीन ताचे एक बोर कण घेवन जिणे सांगातीन तयार करून दिले. वैमू तांकां तशें सांगता की देवान तांचे म्हळ्यार बोर कण घेवन जिणे सांगातीन कन्न तयार करून दवरला. पूण आमकां तें नाका जालां. आमकां देवान दिलें नाका जाल्यार कोणाची बोर आमी दवरून घेता. देखूनच आमचे मदें ताळ पडना. कोणाची बोर दवरून घेवनच आतां घरान समाधान ना जालां. म्हळ्यार आमकां जाय आयल्ले आमकां सोबायची गी, आमकां तशी गी, अशें गी, आनी कोणें सोदली आमी सोदून घेवन येतात. मागीर घरांत असमाधान, मागीर घरांत झगडे. कित्याक बोर मॅच जावना. देवान दिल्ले आमी सोदूंक ना, आमकां जाय आयलें आमी सोदूंक घेतलां. आतां तशें म्हणून कोणी तुमी तुमच्या बायलांक आनी सोडून वयचें नाका, म्हजी बोर न्ही म्हणून तशें सांगूं न्हय. आतां एक सूख जालां देखून आनी महापाता करूंक वचनाका. आतां कितें आसल्यार सुदर्शन वरीची देवाची तर तुमी जाणा जाल्यार आतां एका मनाची जावन जियेची. पूण सांगचें येन कित्याक आजकाल तशेंच जाता. आजकालचे काजार वेगळी तुटतात. कित्याक तांकां जाय आसले कॉलेज मेट, स्कूल मेट अशें परत सोदूंक घेवन ताणें येतात. मागीर तांकां सारकें ताळ पडना, तांचे मदीं सारकें वचना. मागीर डायवर्स. हांगा कितें चलना नासलें वेडिंग लोन. मागीर आनी कडेन कितें चलता एडवोकेट फीस. मागीर एक कडेन ताजे रीणय चलते आसता आनी कडेन डायवर्सय चलनाच आसता. आज दौलत दाखोवन दाखोवन अशें जावन गेलां. आनी थोड्यांक बडे व्हडले कॉलेजीन शिकायची, व्हडले ऑफिसान काम करचें म्हणून तें एक भारी आजकाल. ल्हान ऑफिसान काम करूंक कोणाकी नाका. हांवें काम करचें ऑफिस मल्टीनॅशनल आसूंक जायची, फेमस आसूंक जायची, रेप्युटेशन आसूंक जायची. काम कशें आसूं म्हाका त्या ऑफिसान म्हाका काम जायची. बरें एक सादें काम या बरें काम शिकूंक तांकां नाका. व्हडले कंपनीन तेच जायते लोक आसात. दुबळे मेळ्ळे खंयचे मेळ्ळार वेतात. पूण ग्रेस्त तशें न्हय. तांकां व्हडले कंपनीच तांकां जायची, नांवार्दी कंपनी तांकां जायची. काम कशें चपरा शिकल्यार व्हडना, पूण नांव एक रेप्युटेड आसूंक जायची. मागीर कितें जाता थंय गेल्या उपरांत वर्क प्रेशर. कित्याक म्हळ्यार व्हडले काम व्हडले कंपनी बेश्टे व्हड जावना. जायते कामां तांकां आसात. वैमू मागीर वर्क प्रेशर, मागीर पॉलिटिक्स, मागीर तोय ग्रेस्त हांवूय ग्रेस्त. तांचे मदें कॉम्पिटिशन जायत्यांचे पुरा अशें पुरा जावन आसा. कित्याक डिप्रेशन पुरा येता खंयतान. आतां तांचे मदें कॉम्पिटिशन कित्याक येता. तोय ग्रेस्त हांवूय ग्रेस्त. ताजे परस हांव एक ऊंस आसा जी हांव इतलें बरें काम करता, म्हाका तें पोस्ट मेळना, ताका मेळटा. ताका पोस्ट मेळटा कित्याक पॉलिटिक्स जावन आसा. ताका तांचो गांवचो गी मॅनेजर गी, तांचो गांवचो या तांचे कास्ट गी एकूच कास्टाचे आसूंक की पुरो जायते पुरा जावन आसता. मागीर सुसायड. मागीर ऑफिसांतच सुसायड करतले आसात. हांव कितल्या कंपनीन काम केलां. जायते कंपनीन तांणी पुरा ते फ्लोर्स आनी पुरा बंद आसतात. आमी दिसाचे इतले पुरा जागो तांणी काल्याक बंद करून दवरला म्हळ्यार हॉन्टेड प्लेस. थंय एक सुसायड जावन आसता, थंय एक जीवघात जावन आसता. थंय मागीर काम करतल्यांक कोणाकी बरकत जायना. मागीर थंय जायते पुरा उपाद्र पुरा आसता. मस्त कंपनीन पळयलां आनी जायते कंपनीन आयकलां तें जावनचें न्ही पुरा.
अशें कामां करून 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 तांकां ते सोसूंक जायनासतना सुसायड करचे. कित्याक म्हळ्यार आमकां ते सांगतात न्ही कन्नडांत दूर आतां बेट्टा नुण्ण घे म्हण घेवन. व्हडले व्हडले कंपनी आमकां बरे सोबीत दिसतात, बरे दिसतात तांचे लायफस्टायल पळोवन घेवन, पूण भितर कितें तांकां कळीत आसा गी ते प्रेशर कुकरान घालून घेवन तांकां कशें प्रेशर करता आमकां कळीत आसा गी. तें काम केल्लांक कळीत आसा. ते काम वर्क प्रेशर एक कडेन, पॉलिटिक्स एक कडेन, तांचे मदें कॉम्पिटिशनान एक कडेन, तांचे पांय व्हरचे, हांचे पांय व्हरचे, हांचे मदें आमकां काम करून जाता गी. तसं ल्हान कंपनीन पळया, तांचे मदें आसतात एक 2 जाणां, तांचे मदें आनी कॉम्पिटिशन जाता साध्य आसा गी. बरें करून काम करता आनी येतेन काम करता आनी वता. असले परत बडा आयकन घेवन जायते लोक वय आजकाल देवातांनी पयस वचून आसात, पातका वयर पातकाय ते करन आसात. आनी कसले बडाय गे म्हळ्यार भोंवचे, पिकनिका, ट्रिप करचे या आनी कितें पिकनिका करचे, भोंवंक वयचे. आजकाल आतां आदल्या हप्त्यांत लांब रजांनी आसले आनी कितें आसा सबाजांचें जावना. सक्कड लोक भोंवडेर आसात, सक्कड लोक पिकनिका करन आसात, थंय हांगा भोंवन आसात. आतां आयल्यार म्हाका थोडे मेळ्ळे, आमी थंय वचून येयले, हांगा वचून येयले, आतां आमकां थंय वचूंक आसा, हांगा वचूंक आसा. तांची भोंवडी काबारच जायना. थोड्यांचे हांव पळयता घरांत आवय आसा, सीक पडला, तांकां हॉस्पिटलांत वचून घेवन तेजें जतन करून तांकां नाका. हेंची भोंवडी काबार जायना. आवय सीक पडला वेळार सैती ताका येवन घेवन ताका साखरी करूंक, ताका हॉस्पिटल आपण व्हरून घेवन तेजें कितें वखद करून तांकां नाका. आतां मेळ्ळ्यार आतां आमकां वेस्ट करूंक नाका. आमकां इतलें हॉलिडे मेळ्ळा, म्हाका सक्कट भोंवून घेवन थंय भोंवून घेवन हांगा भोंवून घेवन आनी जाग्याचें नांवां सांगचें, ते हो जागो, हो जागो. आतां ते पयलींचें बरी ना, आतां हो जागो बरो आसा. तांकां कितले भोंवले तांकां समाधान आसा गी, संतोश आसा गी. तांकां ह्या एक जाग्यार ताका समाधान मेळना मागीर अनेक जाग्यार वयचे, एक देशान समाधान ना मागीर अनेक देशान वयचे, पूण तांकां संतोश केदींकच मेळूंकूच मेळना. आतां आमकां तुमकां जाल्यार भोंवूंक वचो म्हणून तुमी वेतात गी. आमचें समाधान खंय आसा, आमचो संतोश खंय आसा. आमी सांगतात न्ही गी, संतोशान सोम्या आमी जमल्या मंदिरांत तुज्या आमी आयल्या, संतोशान सोम्या आमी जमल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. स्वागत करता, गितां गायता, तुका वंदिता, उपकार मागता, कृपा जोडता, तुका नावाडटा. स्वागत करता, गितां गायता, तुका वंदिता, उपकार मागता, कृपा जोडता, तुका नावाडटा. इजाया 56:7 कितें सांगता, आयजाया 56:7. आमचो संतोष खंय आसा आनी कोण आमकां दिता तें आमी आयकुया. आयजाया चॅप्टर 56:7. हांव म्हज्या पवित्र पर्वताचेर हाडटलो आनी म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां संतोष भरीत करतलो. पळया, म्हज्या मागण्याच्या घरांत हांव तुमकां संतोष भरीत करतलो. आतां आदल्या हप्त्यान 3 दीस जाले, संतोष आमकां मेळ्ळो गी ना. आतां परतेनी काल तेन्ना आमी संतोष जोण आसत गी ना. आतां असो एक संतोष मेळतना आनी आमी भोंवडेक वचची, दुडू पाड करीची, वेस्ट करीची, या थंय वचून घे आनी कितें अवघडान तिगी आनी समाधान होगडायची, एनर्जी पाड करीची, अशें पर आमकां भोगता गी. कित्याक आमकां भोंवंक नाका, खंय फंक्शनाक वचूंक म्हाका आमकां ती खंयची आशा ना. निजाकी सांगता, म्हाका फंक्शनाक आपण अरे वण व्हरचें हट तूं, म्हाका हांव खुशेन वचूंकूच वचनात, म्हाका वण व्हरचें चड. खंयसर वचून म्हाका खुशी ना, कित्याक म्हजो संतोष खंय आसा, हांगासर आसा, देवाच्या उतरांत आसा, देवाच्या एकवटांत आसा. देखूनच ही पुरा संवसारची साल आसल्या वरवीं आमचे मनां नवी जायनात आनी देवाची खुशी कितें आसा ती आमकां सोदूंक जायना. देखूनच देवाचे तर सांगता, जाकोबाचें पत्र हांव 4 आनी 4, जेम्स वर्स 4 आनी वर्स 4 सांगता, संवसाराची इश्टघात करिनाकात म्हणटा. आमी आयकुया. अविश्वासानो अविश्वासानो, हांगासर अविश्वासानो म्हणून बरयला, पूण इंग्लीश बायबलान तुमी वाचले जाल्यार व्यभिचार्यानो म्हणून बरयला. कसले कठीण उतरांत देव आमकां सांगता पळय, तुमी एक व्यभिचार्यानो. कित्याक तुमी व्यभिचारी? ह्या संवसाराची इश्टागत करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेणात गाय. ह्या संवसाराची इश्टागत करची म्हळ्यार देवाचीच आमी दुस्मान जाल्ला बरी म्हणटा. आतां संवसारान रावनचें कांय सूख न्ही. संवसाराची इश्टागत आमी करता पळय, आमकां भोंवाचें, आमकां खायचे, आमकां नेसा जाय, आमकां फॅशन करीची, ते करी जाय, आमकां संवसारान जायते लोक वळखा जाय, जायते ते एक तरेचे बडाय, म्हाका अशें वळखाचे, तशें वळखाचे, असले पळय जायते तरेचे संवसार सांगता आमी इश्टागत करता पळय, ते देवाक नाका. तितले संवसारान जिवनचे, काम करचे, भोंवचे, ते पर देव कांय सांगिना. आमी इश्टागत करता पळय ते देवाक राग येता. कित्याक म्हळ्यार आतां पळया, कित्याक देवाक राग येता? संवसाराची इश्टागत करचे म्हळ्यार म्हजी दुस्मान म्हणटात. कित्याक सांगता देवाचें उतर? हो संवसार रचलो कोणान? देवानच वयमू. संवसार खंय दुस्मानान खंय रसूंक ना, देवानच रचला वयमू. तर देव कित्याक संवसाराची इतले एक कितें म्हणटात पयस दवरूंक प्रयत्न करता?
कित्याक ह्या संवसारांत देवाक स्थान मान आसा गी, देवाक मान आसा गी ह्या संवसारांत, पयलो स्थान मान आसा गी. पाद्रा भाऊ ते मल्याळम कांतार केन्नाय सांगता, ताचे अर्थ कितें गे म्हळ्यार देवान मनशाक रचलो, मनशान धर्म रचले आनी धर्मांत जायते देवांक रचले. वैमू मनीस ह्या संवसाराचो कितें गे म्हळ्यार खऱ्यांनी जर देवाच्या अधीन तांकां रावंक नाका, देवाचे उपदेश तांकां पाळोवंक नाका, देवान दिल्ली वाट तांकां चलोवंक नाका. बदलाक तांचेच ताणें देव करून हातांची कृत्य वरवीं देवाक करून घेवन, तांचेच देवांची सृश्टी करून घेवन तांकां तांच्या हातीन दवरून घेतला. देवाच्या हातान तांकां पडोवंक नाका, बदलाक ताणें केल्ल्या देवांक तांच्या हातान तांच्या बोल्सांत ताणें दवरून घेवन आसात. देखूनच देव ह्या संवसाराक कांटाळटा, ह्या संवसाराच्या इश्टा खातीर तुमी पडो नाकात म्हूण सांगता. कित्याक देवान एक वाट आमकां दिला, देवान आमकां एक जिवीत आमकां दिला, ती वाट आमकां चलोवंक नाका. बदलाक आमचीच वाट धरून घेवन आमकां जायल्या प्रमाणे आमचीच खुशी खरी मस्त म्हणटा सांगतात पळय, आमची खुशी आमकां कोणी कांय सांगतले आसूंक नाजो. आमकां जायले प्रमाणे आमकां जिवंक जाय, जायल्या प्रमाणे आमकां करूंक जायची. देखून देवान दिली वाट ती नेणारी म्हणटा देवाचे. रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्था 10:3 कितें सांगता, रोमन्स चॅप्टर 10:3 कितें सांगता, कित्याक देव मनशाक नितीवंत करता ते वाटे विशांत ते नेणारी. देव मनशाक नितीवंत करता ते वाटे विशांत ते नेणारी म्हणटा. देव खंयच्या वाटे वरी आमकां तो नितीवंत करूंक पळयता. देवान दिली वाट कसली जावन आसा, कोणाक धाडलो देवान ह्या संवसारांत, हांव सत वाट जिवीत म्हूण कोणाक सांगला. देवान दिल्ली वाट ही जावन आसा, जेजू जावन आसा ती वाट. बदलाक जेजू आमकां नाका जाला. सांगता की जेजू एक पयस करून घेवन जायते देवा वैम स्वामी म्हणले जायते आसात. हे खंयचे पवित्र पुस्तकांत खंयसर दिवंक ना, पूण तांकां त्या देवांक सृश्टी करून घेवन तांची कृती करून घेवन तांकां तांचे अधीन दवरून घेवन तांकां जाय प्रमाणे तांकां जिवंक जायची. देवान दिल्ले वाटो तांकां नाका जालात, तांचेच कितें करून घेवन ताणें जिवन आसात. आतां एक मनशाक जीव वाचता पर्यंत ताचो आत्मो आमी बचाव करूं येता. वैमू जीव वाचता पर्यंत, एक मनीस जीव वाचता पर्यंत ताचो आत्मो आमी बचाव करूं येता. निमणो श्वास पर्यंत ताका अवकाश आसा. मेल्ल्या उपरांत जाता गी, तर मेल्ल्या उपरांत मिसा भेटतात. कित्याक कसली वाटी, देवान दिल्ली वाट गी. देवान खंयसर सांगला की मिसा भेटल्या वरवीं. म्हाका थोड्या तेंपा पयले एकलो म्हज्या पत्नीच्या कुटुंबाचो एकलो मेळ्ळो. तेज्या घरा गेल्ल्या वेळार तो भाव इल्ले दुखेस्त आसा. कित्याक म्हळ्यार आदल्या वर्सा फेब्रुवारींत ताची पत्नी सरली, देवादीन जाल्ली. तो हांगा आसता दुबय आसो, गांवांक येयल्लो. ताच्या घरा ब्रह्मोर आपयल्ले. तो मेळ्ळो आमकां. तो आमकां अशें पयसां वळखता आनी ताका कळयता आमी हांगासर मागणे काय येतात म्हूण ताका कळीत आसा. उलयतना ताणेंच आमकां सांगलें, अशें मागण्या विशीं आमी इल्ले उलोवन आसले. ताणें म्हाका सांगलें, ताका एक याजकान सांगलें खंय आजकाल खंयचे कोण मनीस मेल्यार आसा पळय तांचो आत्मो सर्गाक वचना खंय. कोणी मरून दी ताचो आत्मो डायरेक्ट सर्गाक वचना खंय. बदलाक तो एक जागो आसा खंय काले पुलगोत्र म्हणून आयकले तुमी? हां वय, ते म्हाका सारकें कळत ना. ते वय थंय वता खंय. मागीर कितें करेची गे म्हळ्यार हांगा असल्या प्रत्यूर असल्या आमी त्या आत्म्या पासत हप्त्याची मिसा, म्हयन्याची मिसा, वर्साची मिसा दिवन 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 तो आत्मो मागीर सर्गाक वयता खंय. तशें हांगा काय पुलगोत्र म्हणलें काय म्हणलें न्ही तुमी, थंय तेन्ना सर्गाक शिफ्ट जाता खंय. हांगा मिसा दिल्ले वरे तो आत्मो वयर येता खंय. तशें ताणें सांगलें. देखून हांव इल्ले प्रॅक्टिकल चिंतचे मनीस हांव. प्रॅक्टिकल चिंतले ते कशें आसूंक पुरो म्हण घेवन आतां चिंता हे धर म्हूण चिंता, एक पृथ्वी म्हूण चिंता, हे ते पुलगोत्र म्हूण चिंता, आनी ह्यो आकाश देवाचे सर्ग म्हूण चिंता. हांगा सर्ग आसा, हे पुलगोत्र हांगा धर म्हूण चिंता. एक आत्मो मेलो, सीदा येयलो, हांगा येवन पावलो. मागीर हांगा धरणीर आसले प्रत्येक रस्ते सांगटांनी मिसा भेटूंक सुरू केले. हांगा हप्त्याचे मीस दिले. ह्यो आत्मो एक चूर वयर येयलो. मागीर आनीक मिसा येयले, आनी इल्लो वयर येयलो. मागीर मिसा वयर येयलो, वर्सां मीस येयलो, आनी वयर येयलो. आनीक पावून आनीक जुबले 25 वर्साचे मीस दिले. मागीर थंय वचून पावलो. तशें गी ते मिसा वयर मिसा दिल्या उपरांत आत्मो हांगा ताणें सर्गाक वयता म्हण घेवन तशें खंय म्हणे आसा गी बायबलांत. तांचेच वाटो परत सोदूंक घेवन ताणीं आसात. बदलाक काली आमी आयकलां आनी जायते फावटी आमी आयकलां खंयच्याय बलिदाना वरवीं आत्म्याचे पाप करचे सकत ना म्हणटा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र असो 10:11 हिब्रूज चॅप्टर 10:11 कितें सांगता? हर एक याजक दिसपरते आपले मण्यारपण चलयता. वय दिसपरते आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. तरी या बलिदानावर पाप करची सकतच ना म्हूण सांगता. बदलाक कोणें आमचे पाप काडला, कोणें आमचे पाप पुसून काडला. देवान दिली ती वाट कोण आसा ते बी अंतून बरोवन दवरला. मुखले वळ कितें सांगता?
क्रिस्तान सौर काळाच्या पथका सर काळाच्या पथका पासून एकच बलिदान भेटयले एकच बलिदान भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला ह्यो क्रिस्त जावन आसा आमचे पाप करची ती शेळी जावन आसा पाप करची ती एक सोडवण्याची वाट ती जावन आसा देवान दिल्ली खरी वाट क्रिस्त जावन आसा न्ही आमी आमचेच कितें रूल्स करून घेवन अशें केल्या वरी तो सर्गाक पावलो तशें केल्या वरी सर्गाक पावलो थोडे तेंपा पयले सुमार 2021 जाल्लो तो मस्त पियेतालो मस्त पिवन घरा झगडे करचे भुरग्यांक मारचे बायलेक गाळे दिवचे शेजाऱ्यांक गाळे दिवचे आनी गांव आसले सांगता की झगडे करचे गाळे दिवचे तशें प्रकार करनासलो फेस्ता परबें जायल्या टायमार घरा कितें रांदलें मोडकी पुरा भायर उडोवचे अशें प्रकार जायते तरांत एक नासलो पिवन वाटेर पडचे चरणेर पडचे प्रमाण अशें प्रकार ताची जिणी तशी आसली आनी 2021 सप्टेंबर म्हयन्यान तशें कितें तो सरलो आनी सरल्या वेळार आमचो कुटुंब आसच न्ही की आमी सकाळीं आमी मिसाक गेल्ले मिसाचे सुरवेर याजा केलो आमचो पडोवणचो याजा केलो ताणें अशें बेंजार केले मागीर हांगा उबो रावन घेवन मीस सुरू केले मीस सुरू करचे पयलीं ताणें अशें सांगलें तो आमचो भावार ताची झुजला आपले भावा ताची धांव तो धांवला निमाण पर्यंत आपणाची भावार्थळ सांबाळला ताका नित्यपणाचो मुकुट सोम्यान तयार दवरलो आसा आनी तो आज सर्गाक पावला म्हूण सांगलें हांव थंयच आसा हांवूय चिंतूंक पावलो न्ही हांव तेला पडोवंक नासलो थंय तान 100 किलोमिटर हांव ड्रायव्ह करून येता मागण्या खातीर हांगासर सकाळी 8 ते सांजे 4 पर्यंत हांव मागणे रेतीर सुतीकाचें आर्दान करता एक पाताक जाल्यार दिमबेरपणान भोगसणें मागता म्हजो आत्मो बचाव करचे खातीर नितळ जावचे खातीर म्हजो आत्मो बचाव करून घेवचे खातीर हे सकट हांव करनासा आनी हो भाव इगर्जेचे बागेल खंय आसा म्हूण ताका कळीत ना केन्नाय तो मिसाक गेल्लो ना इगर्जेक गेल्लो ना गेल्यार थंय सेमेस्टर वचून फोन एक काणूक वयतलो थंय ताका एक क्वॉर्टर मेळटलो म्हूण ते करतलो तें आमकां बरें कळीत आसा आमचो शेजारी तो तेंचे घरा ना मागणे रजार या कितेंच कांयच ना मागण्याचें एक बिलकूल एक निशाणी सयत ना ताचे कुटुंबाची तशेंच आसा आतां जाल्यार तशें एक भावाक यो ह्या जाकांगा उबो रावन सांगता भावा ताची धांव तो धांवला भावा ताची झूज तो झुजला कशेले झूज झगड्याकाची ती भावा ताची झूज गी या वयर माडार सडून घेवन बोंडेकाण घेवन वचून घेवन इकचे आनी पयशे जावचे ती केले भावा ताची धांव घे ती नित्य देवाचें केलें जिविताचो मुकुट तयार कर म्हणजे सोऱ्याचे बाटली जिविताचो मुकुट घे आनी ताजो आत्मो सर्गाक गेला म्हूण सांगता खंयचे धैर्यान सांगतात म्हळ्यार सांगतले की देवाची वळख ना ते पेटर न्हिदल्या की देवाची वळख ना ताका ब्रदर एक फावटी सांगले पळय झूठों से कहा सच्च बोलो म्हूण घेवन आयकले तुमी झूठों से कहा सच्च बोलो म्हूण घेवन म्हळ्यार सांगतले फडके रे आयकतले फडके रे सांगूंक एक धैर्य आसा जे वय मू म्हळ्यार आतां एकलो मनीस सतान जी येता वय जाल्यार आनी तो कितें उलयता तो सत आसा जाल्यार आनी आयकता जाल्यार थंय सत आसा जाल्यार तो मात सत स्विकार करता उलयतलो सतांत आसा जी आनी उलोवची शब्द सत आसा जी आनी आयकता जाल्यार थंय सत आसा जी तेन्ना मात ते सत स्विकार जाता सांगतले फडकेरो हे आयकता जाल्यार थंय फट आसा जाल्यार ते केदें सत आयकूंक कोणा वरी जावचें ना देखून सत उलोवंक एक धैर्य आसा जी सत उलोवंक एक सतान तो जिये जी कशें पळय स्टेफन धैर्यान बरोवन घेवन पवित्र बरोवन घेवन सताक ताणें साक्ष दिले वय मू पूण निती सभेचे ते सांद्याने कितें केलें दोनी आपले कान धांपले म्हूण घेवन आसा तेंचो पवित्र पुस्तकान दोनी कान धांपले हे आमकां आयकूंकच नाका कित्याक आयकूंक नाका कित्याक तांची जीण फटकीर जावन आसली तांकां सत स्विकार करूंक नाका सत स्विकार केले तर तांचे जावंक तांचे जिणेचें रुपांतर जाते आसले कोण ना त्यांनी बदलत ते आसते कोण ना तांकां सत स्विकार करूंक नाका बदलाक आजकाल तांचेच कितें रूल्स करून घेवन फितीसपण आदरचे रिती रिवाज करचे ते करचे अशें केल्यार पूर्ण दवरल्यार बांदल्यार थंय गेल्यार हांगा गेल्यार इतले मिसा भेटल्यार तितले मिसा भेटल्यार हे खंय म्हणे आसा की बायबलांत ही जावन आसा की देवान दिल्ली वाट देवाची वाट खंयची परतन एक फावटी वास रोमाकारांक बरयले पत्र अवस 10 आनी 3 ती कसली वाट जावन आसा पुरा वास रोमन्स चॅप्टर 10:3 सुरूतन वास कित्याक देव मनशाक नितीवंत करता ते वाटे विशान ते नेणारी या शिवाय आपलीच दुसरी एक वाट स्थापित करूंक ते सोदतात आपलीच दुसरी वाट एक स्थापित करूंक सोदतात आयता आयकलें न्ही आपलीच दुसरी वाट खंयच तरी बायबलान ना आपलीच तांकां जाय आसल्या प्रमाणे ही वाटी सर्गाक वयता ती वाटी सर्गाक वयता ह्या वाटे वरी आमकां मोक्ष मेळटा ह्या वाटे वरी आमकां सडवण मेळटा आपलीच दुसरी वाट न्ही स्थापीत करून घेवन जीवन आसा खरें मस्तेन जीवन आसात आनी हे सकट संवसार जावन आसा देखून देवाचे ते सांगता संवसाराची इश्टागत नाका म्हण घेवन आनी अशे प्रकार करता देखून
आमचे साले वरवीं आमचे उलोवणे वरवीं आमचे करण्या वरवीं आमी क्रिस्ताचे दुस्मान जाता म्हणटा. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र असो 3 आनी ओळ 18 कितें सांगता. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 18 कितें सांगता. आमचे साले वरवीं आमी क्रिस्ताचे दुस्मान जावन पावला म्हण सांगता पळया. कारण हाचे पयलें हांवें सबार फावटी तुमकां सांगलां आनी आतां रडोवन परत्यान तेंच सांगता. जायतीं जाणां आपले साले वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. आतां तुमी चिंता नाका, अनुभव ते क्रिस्ताचे दुस्मान म्हूण घेवन अन्य धर्माचे क्रिस्ताचे दुस्मान न्ही. देव ना म्हूण घेवन नास्तीक जावन जी येतात पळय ते क्रिस्ताचे दुस्मान न्ही. दुस्मान कोण? आमी क्रिस्ताचे म्हूण सांगूंक घेवन या क्रिस्तांव म्हूण सांगूंक घेवन या भावार्थी म्हूण सांगूंक घेवन आमी जी येतात पळय ती साल जावन आसा क्रिस्ताचे दुस्मान. आमचे साले वरी आमी क्रिस्ताक आमी अपमान आमी करनासा आनी फाटल्या एक हप्त्यान तेत्त जावन आसा. आतां काबार जालें आसूं पुरो फाटल्या एक हप्त्यान तेत्त जावन आसले आनी मुखल्या वर्सा तेत्त जावन वता. या आनी 3 म्हयन्यांनी परतन तेस्त जाता. आतां बाळक जालो जेजो परत्यान व्हड जाता आनी खुर्सार मरता. कोण आमी खुर्सार ताका खेळयतात? आमीच जावन आसा. मात्र न्ही पळय आमच्या नेशना वरवीं आमच्या उलोवण्या वरवीं हांगासर येवन घेवन आमी भक्तीपणी भगवंतपणी आमी जिवचे, भायर वचून घेवन गाळी दिवचे, शिराप दिवचे, झगडे करचे. दुसरें हांगासर आमी खालतेपणी जिवचे, हेरांक भायर गेल्या उपरांत आमी एक हेरांक वजे जावन जिवचे. ओ मनीस कित्याक आसा म्हणून दुसऱ्यांनी सांगचे, त्या प्रमाणे आमचे जिणी जिवचे. हांगा खालतेपणी मोवाळेन उलोवचे, प्रेज द लॉर्ड, सैलपाची उतरां, सॉफ्ट उतरां, घरांत उठ बस करचे, जोर करचे, आवाज रईस करचे, दुसऱ्यांक एक झगड्याक कारण जावचे. एक मनशावर अनेक मनशाक समाधान पार जाता म्हूण जाला जाल्यार तो कसलो क्रिस्तांव? ताचे साले वरी क्रिस्ताक महिमा जाता गी, ताचे जिवनच्या साले वरी देवाक महिमा जाता गी. ताच्या नेसना वरवीं हांगा मानसुगीचें नेसण, भायर गेल्या उपरांत टायट फिट घालचे, या विणगेपण दाखोवचे तसले वस्त्रां घालचे. हांगा आमी देवाच्या मना खातीर डान्स करून घेवन नाचून घेवन देवाक आमी महिमा दिवचे. भायर गेल्या उपरांत सैतानाचे सॉंग घालून ताका आमी नाचचे. आमी सांगता न्ही की तो भाव ती भयण मागण्याक वता म्हण आमीच सांगता आनी तो भाव तशें करता म्हण घेवन आनी आनेकलो भावार्थान असं तसलो पळोवन घेवन तो काले म्हणटा आले ती भयण करता न्ही गे आमी केला कितें जाता, तो भाव करता न्ही गे आमी केला काले जाता. अशें जाता मागीर एकल्या वरी आनेकल्याचो भावार्थी पाड जाता. मात्र न्ही तेजे साले वरी आमी क्रिस्ताचे दुस्मानी जाता. आनी हाचे पयले बी देवान जायते फुडें सांगला, तुमी तुमच्या करण्या वरी म्हजें पवित्र नांव भश्ट करून सोडलां म्हूण सांगता. तुमचे करण्या वरी म्हजें नांव पवित्र जावन आसा. ते पवित्र नांव तुमी भश्ट केलां म्हूण सांगता. एजेकेलाचो बूक अवस्था 40:3 आनी वोड 8 कितें सांगता. एजेकेल चॅप्टर 43 वर्स 8 कितें सांगता. देवाचें नांव पवित्र जावन आसा. देवाचें नांव काडी जाल्यार ते जुदेव एक फावटी तेणी तांकां शुद्ध करण्यात येतलें म्हणून अशें एक सांगता. तेणी देवाचें नांव बरें जाल्यार एक फावटी तें न्हांवन येतलें खंय. तितलें एक भिरांत तांकां आसलें. तितलें पवित्र नांव त्या लोकांनी कशें एक भश्ट करून सोडलें. एजेकेलाचो बूक अवस्था 40:3 आनी वोड 8 कितें सांगता. ताणी आपलें हुंबर म्हज्या उंबरा लागीं घालें, आपले धर्वंत म्हज्या धर्वंत लागीं घालें. म्हजे आनी तांचे मदें एक वणद मात्र आसली. आपणे केल्ल्या कांटाळ्याच्या करण्या वरवीं ताणी म्हजें पवित्र नांव भश्टायलें. पळय पवित्र नांव भश्टायलें म्हणटा देवाचें वता. देव सांगता म्हजें पवित्र जाल्लें नांव तुमी भश्टायलें म्हणटा. कितें सकट करूंक ना ह्या इस्रायल परजे खातीर. आमी आयकलें एक राष्ट्र अनेक राष्ट्राक आपोवन हाडले, तांकांच म्हणलें एक राष्ट्र दिलें. 40 वर्सां कशें एक बापाय आपल्या भुरग्यांक पोसता त्या प्रमाणे पोसले. त्या राष्ट्रांक शांती दिली, समाधान दिलें. तांकां राय नासलो सुरू, तांकां न्यायकर्ता मात्र आसले, राय सैते नासले. झुजा जानासतना राखले. तांचे पोसाप जावन दी, तांचे खाण जेवण जावन दी, तांकां नेसाप जावन दी, कितें जाय हर एक देवान दिलें. पूण त्या लोकांनी कितें केलें? आतां त्या लोकांक सोडी आतां आमी कितें केलां? आमी हांगासर येवन घेवन जायते फुडें आमी संवसारांत आमी आसल्या वयमू. संवसाराची जिणी कितल्या जाणांक बरी लागली? कोण म्हणे आसले हात उबरो पळया. पयलीं आमी जियेली जिणी सारकी आसली, बरी आसली म्हण कोणी चिंतला हात उबरो पळया. कोण म्हणे आसात गी. तो संवसार कसो आसा म्हण देवान आमकां एक फुडें दाखयला वयमू. त्या संवसाराक चिटकून हांवें जियेला. आतां तुमकां सांगचें म्हणून हांवें जियेला. संवसाराक लब्धून चिटकून हांवें जियेला. आत्तां हांवें सांगलें पुरा कांटाळचें करणे हांवें केलां, फॅशन जावन ती पुरा हांवें केलां. पूण ती जिणी सारकी ना म्हूण घेवन थंय देवान आमकां विंगड केला वयमू. आनी कशें विंगड केला? पवित्र आत्म्या मरिफतान आमकां विंगड केला. कित्याक खातीर विंगड केला? परतेन आमी तेत्त सालेन दोसा जेवण घेनी, तेच कर्तव्य आमी करी जेवण घेनी, त्या प्रमाणे आमी आदली जिणी जिये जेवण घेनी. या हांगा आसर येवन आमी मागणें कर न्ही रितीर कर घेवन भायर वचून घेवन हेरांक एक रॉंग एग्जाम्पल म्हणटात पळय, ताणें आमकां पळोवन घेवन हे गे मागण्याचे मनशां हांचे इतले गे मागणे अशें सांगी जेवण घेवन गी. आमचे साले वरवीं आमच्या
कर्णावरी देवाचें नांव आमी भश्ट केलां म्हणून सांगता. देखून देवाची निंदा करतले कोणी अनुभव ते म्हणून चिंती नाका. देवाचें वळख न्हू ते देवाची निंदा करिना. खंयचे दाळा म्हणटात पळय ती कोणी आमची दुस्मन न्ही. ते कोणी देवाची निंदा करिना. ते तांणी करता जाल्यार देव तांकां भोगशिता कित्याक तांणी नेणारपणी केला. देवाची निंदा करतले खुद्द आमीच म्हणटा. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 2:26 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 2:24 कितें सांगता. देवाची निंदा करतले अपमान करतले आमीच जावन आसा म्हणटा. तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नावाची निंदा करतात. तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नावाची निंदा करतात म्हणून सांगता. असले प्रकरण करून घेवन क्रिसमस म्हणून घेवन कसले प्रकार नेसण घालून घेवन आनी कितलो दराबस सोरो पिवन घेवन वाटेर पळोवन घेवन मारामारी करून घेवन सांताक्लॉजा मुखार दवरून घेवन आनी कितें ते टोपी घालून घेवन गांवां भोंवून घेवन तसले प्रकरणां वरवीं हेर लोक देवाची निंदा करतात. निजा की देव त्या पासून ह्या संवसाराक येयल्लो गी तसो एक संदेश दिवचे खातीर येयल्लो गी. म्हाका गर्दना गोठो करा म्हूण घेवन या म्हाका क्रिसमस ट्री करा म्हूण घेवन आनी असले वाट दाखयतले जायते आसात. हांवें थोडे म्हयने पयले आनीक एक विडियो पळयल्ले. ती एक भयण ती प्रिचर ती सांगता क्रिसमस ट्री कित्याक लावचे गी म्हूण घेवन बरें एक फॅशन करून घेवन येयला ती. आनी ती सांगता क्रिसमस ट्री आमी कित्याक लावचे म्हूण ती सांगता. कितें सांगता गे म्हळ्यार पयलो आदाव खंयसर पडलो एदेनान पडलो वैमू पाताकन एदेनान पडलो. दुसरो आदाव म्हणल्यार जेजू क्रिस्त तेस गेसेमनी ते बी एक गार्डन जावन आसा. गार्डन ऑफ गेसेमनी म्हणटात वैमू. त्या तोटांत ताणें सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर आपणाक सरून दिवचे खातीर भेटोवन दिलें म्हणून म्हळ्यार ते कल चिंता म्हाका समजना. ते तोट खंय हे तोट खंय देखूनच आमी ते एक क्रिसमस ट्री म्हणून घेवन लावचे म्हणून घेवन ती एक भयण सांगता. खंयसरी आसा गे बायबलांत. असले प्रकार घेवन आमी लोकांक कसले एक संदेश आमी दिवन आसात. आमचे साले वरवीं आमचे उतरा वरवीं आमचे करण्या वरवीं आमी हेरांक कसले आमी देख जावन आसात. आमकांच आमी विसरायची. आनी हाचे पयलीं देवान आमचे पासून कितें सकट केला ते बी आमी उडास करची. कसले उपकार केला. पयलो दीस तुमचो हांगासर तुमी एक फावटी उडास करा. कसले एक स्थितीर आमी येयल्ले. आमकां सारकें एक वाचूंक बायबल खंय आसा कितें आसा म्हूण आमकां कळीत नासलें. एक जाणव येनासलें. एक धैर्य नासलें. एक उलोवचें एक बळ नासलें. भियान कांगान थरथरोन सलवून धरणीक शेवटो म्हणल्यार बरें आमी हांगासर आयिल्ले. आनी आज आमकां देवान खंयसर हाड पावला ते आमी उडास करीची. तेच हेजे केल्यानंतर आमी वाचता जाल्यार ते एक आमी वाचला काडचे नाका अविश्वासी पत्र म्हणून तुमी आयकला गी. तातूंत सगळें बरयलां देवान वैमू इस्रायल प्रजेक देवान कशें एक खंय तन खंय होवन पावयलें म्हूण घेवन आनी ती इस्रायल प्रजा कशें एक देवाक अविश्वासी रावले म्हूण घेवन आपल्या साली वरवीं आपल्या कर्णा वरवीं आपल्या चिंतना वरवीं ह्या उतरा वरवीं म्हजे दुस्मान जाला म्हणटा देव आमकांच न्ही आनी दुसऱ्या हेर कोणाकी. आमचे साली वरवीं आमी देवाची दुस्मान. देखूनच असले साल आमी आदरूंक नजो आनी केदींकच आमचे दिश्ट आमी संवसारांत दवरनासतना सरगार आमी दवरचे म्हणटा. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:2 कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र 3 आनी 2 कितें सांगता. आमचे दिश्ट खंयसर आसाचे म्हूण सांगता पळय आयका. संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक चड मोल दिया. संसारी वस्तूंक चड गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिया म्हणटा देवाचें उतर. आतां सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिवचें म्हळ्यार कशें हें आमच्या उतरानच आमकां आयकूंक मेळटा कळून येता. आतां कोणाक एकलो पळोवंक घेन तो कोण ताचें नांव कितें ताजें कोण ती बायल कोण ताका कितले भुरगीं ताका कितले काले करून आसा कितले बिजनेस करून आसा कितले ताका टर्न ओवर आसा कितले जागे आसा कितले फ्लॅट आसा कितले आस्त आसा कितले बदीक आसा पुरा संवसार उलोवंक घेवन हेरा विशयांत ते आमचे दिश्ट सरकार आसा म्हूण सांगूंक जाता की सरकार कोण आपलो दिश्ट दवरता ह्या सर्गींच्या वस्तूचेर आपलें ध्यान मन दवरता ताचें उलोवणें केन्नाय सर्गींच्या विशयांतच. सुरू आमी पेद्रो विशयान आमी आयकले तो आतां संवसार उलोवणें तो उलय नासलो पट्ट्यान तो मासली धरूंक तो वचूंक ना. पळयता म्हणजे देणे तो लाभला उपरांत तो केन्नाय देवाच्या उतरा विशयांत देवाच्या राज्या विशयान मात्र तो प्रगट करतलो पट्ट्यान तो संवसाराक वचूंक ना. आतां सरकार देवदूत आसात वैमू कितें करना आसात आमी एक फावटी स्तुती करया गे देवाची. स्तुति आराधना ऊपर जाती है आशीष लेकर नीचे आती है. स्तुति आराधना ऊपर जाती है आशीष लेकर नीचे आती है. प्रभु हमारा कितना महान देखो हमसे करता है प्यार. प्रभु हमारा कितना महान
देखो हमसे करता है प्यार, हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया. देवाची स्तुती करनासत वय मू देवदूत संवसारीक गजाली करनासत की रशियाच्यांनी युक्रेनाचेर बॉम्ब गेले, इस्रायलाच्यांनी आनी कोणाचे पॅलेस्टाईनचे बॉम्ब गेले, आनी हांगा इंडियान म्हारगाय सडली. आमचो आदलो सो इश्ट रशियान वचून बसला. कोण आदलो इश्ट? लुसिफर. ताजे विशयान गजाली करनासत की. आनी खंय म्हणून जेजो थंय पास जाल्यार पवित्र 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 जे विशय मारले आशिल्ले एक जावन दी मान महिम आनी पदवी सस्तांच्या सस्तांक म्हण घेवन मागणे करून मागीर जेजो तशें गेला आपण परतून संवसारीक गजाल्यो परतून संवसारीक उलोवणें हें करनासत की सरकार तशें परत उलोवणें करनासत की. निरंतर म्हळ्यार बरी देवाची ताणें स्तुती करनासत. पवित्र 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 म्हण देवाक ताणें महिमा दिवन आसात. संवसारांत तांकां कितें जाल्यार तांकां पळोवन वचूंक ना न्हय गी. आमी जाल्यार तो भाव कोण, ती भयण कोण, हो तो न्हिदता, ती सामा चीत दिना. आतां ताका तेजे इश्ट ती, ताजो इश्ट हो तो थंय सांगता बसता, थंय सांगता दाट जाला. आमचें उलोवणें येता जावन गेला. तो थंय खंय भोवंक वयता, तो थंय वचून डान्स करता, थंय वचून हें करता. CCTV कॅमेरा पळयला की. तशें जालां आमची जिणी आज. कोण काले करता हर एक आमकां कळीत आसा, पूण देवाची वळख आमकां ना. देवाच्या उतरांची जाणवे आमकां ना. ह्या देवाची सारकी वळख, देवाची भिरांत आमकां ना. हांगासर हांव येता कितें जाता म्हाका कळत ना. म्हजे दिश्ट केन्नाय सोम्याचेर आसता, थंय हांगा केदिंकच आसना. पूण साबाजांचे दिश्ट तो कितें न्हेसला, ही कितें न्हेसला. हां पाद्राबान तिकत्त सांगलें, ती न्हेसून घेवन आयिल्ली. ब्रदरान ताकाच सांगलें तो गेल्लो थंय पिवंक या नाचूंक. अशें पुरा हे पर आमकां वेगळी कळी जाता. पूण कोणाचे दीस सरगार आसा पळय तांचे उलोवणें केन्नाय सर्गींचे न्हय संवसाराचे. आतां जेजो ह्या संवसारांत आसतना साकटांक कितें मेळटलो? पिडेस्तांकय मेळटलो, भल्याकी आसल्यांकय मेळटलो, या पातक्यांकय मेळटलो, भाग्यवंतकी मेळटलो, फारीज साकटांकय मेळटलो, ग्रेस्तांकय मेळटलो, दुबळ्यांकय मेळटलो. ग्रेस्तांक मेळ्ळ्या वेळार जेजो अशें उलयतलो की कितें काम आसे, कितले जोण आसे, कितले तुका टर्न ओवर आसा, खंय खंय तुजे फॅक्टरी आसा, खंय खंय तुजे बिझनस आसा, अशें उलोवणें आसलें की. केदींक असं आपणाचें तोंड उक्तें केल्यार केन्नाय देवाच्या उतरा विशयांत, देवाच्या राज्या विशयांत, बापा विशयांत उलोवन आसलो की न्हय खंयचे संवसारीक गजाल्यो. पूण आमी कितें जाता केन्नाय संवसारीक आमकां कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक कितें जालां म्हळ्यार एकामेकाचे आमी एक सडा वेळार आसल्यार तांचे सांगता आमी पॉलिशेर आसल्यार आमचें काम जाता न्ही गे तें जावन आसा साकटांकी. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवाचेर भरोसो ना जाला. जायते कंपनीन तांणी पळयात तुमी मॅनेजराक सांगता या टीम लिडर सांगता बरे एक संबंद दवरून घेतात. कित्याक सांगा? आं प्रमोशन कोणाक दिवची, म्हाका रेटिंग्स कोणाक दिवची, म्हाका वयर कोणाक काडची. तांचो सगळ्यांचो भावार्थ भरोसो त्या मनशाचेर जावन आसा. पूण दानियेलाक पळया, जुजेक पळया, तांणी केन्नाय देवाचेर विश्वास दवरलो आनी कशें तांकां प्रमोशन मेळ्ळें. 2-3 हुद्दो सोडून तांकां वयर देवा सगळ्या राष्ट्राचे ते अधिकारी जावंक पावले. एक खिणा भितर, एक घडये भितर म्हूण सांगेत. कित्याक तांचो भावार्थ भरोसो केवळ देवाचेर आसले न्ही खंयच्या मनशाचेर आसले. देखून आमचें ध्यान मन केदीकच आमी सर्गींच्या राज्याचेर दवरची, थंय सर्गार आसल्या बापाचेर, पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर दवरची. कित्याक म्हळ्यार फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता हांव 3:20 कितें सांगता. फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20 कितें सांगता. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. हां पुरो आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. ह्या देशाचे नागरीक आमी न्हय, ह्या संवसाराचे आमी न्हय. देखूनच आमी हांगासर येवनी आनी संवसार रितीन उलोवणें, संवसार रितीन चिंताप, संवसार रितीन आमी नेसाप, आमचें तें कितेंच बदलावन आमचें तें दिसूंक येना जाल्यार आमी आनी ह्या संवसाराचे म्हणल्यारच आमी अर्थ जावन आसा. आमी सर्गींचे नागरीक जायचे जाल्यार आमचें उलोवणें बदला जाय. कशें पेद्रूची जिणी बदलली, पावलाची जिणी बदलली, जेजूचे सर शिसांची जिणी बदलली, तांचे जिवीतच बदल. तेणी संवसार खातीर जिवंकच ना. भावार्थी लोक कशें म्हणल्यार आपणाचे म्हणल्यार हर एक तेणी सांडून घेवन सोडून घेवन जेजू तांणी पाटलाव केलो त्या प्रमाणे. आनी एक फावटी आमी सर्गींचे नागरीक जाल्लो आपण परतेन संवसाराक पाटी वेचे न्हय, देवातान आमी पयस वेचे न्हय म्हणटा हेजेकियान केल्ल्या बरी. आमी जाल्यार आयकुया रायाचें दुसरें पत्र 2 किंग चॅप्टर 20:12-19 पर्यंत वाचून वच. 2 किंग चॅप्टर 20:12-19. हेजेकिया ह्या विशयान तुमी आयकला. तो एक फावटी पिड्यान पडटा, वय मरणाचे तणीर तो आसता. त्या वेळार कोण ताका मेळूंक येता? देवाचो प्रवादी आयजाया वय मू. ओके, देवाचो सेवक तांकां सोदून येता. केदारा सोदून येता पिड्यान पडल्या वेळार वय मू. मागीर पिड्या ताचे गूण जाता वय मू. मागीर कितें जाता आमी आतां आयकुया. त्या वेळार बलादानाच्या पुता बाबिलोनाच्या राया मेरोदक बलादानान एजिकेचे पिडी विशीं आयकलें आनी ताणें ताका खाणिको धाडून दिल्यो.
हें पळोवन एजेकियाक संतोश जालो आनी ताणें दुतांक आपले सगळे भंडार, आपले रुपें, भांगार, सुगंध द्रव्यां, मोलादीक तेल, आपले शस्त्रागार आनी आपले सगळें धन दिरवें दाखयलें. कितें दाखयलें ताणें? आपले शस्त्रां, धन दिरवे, भांगार, रुपे. अर्थ कितें? देवान ताका बरो केला वय मू. कित्याक खातीर बरो केला? दुडू जमे म्हणून घेनी, धन दिरवे कर म्हणून घेनी, या रावड्यार बांद म्हणून घेनी, या संवसारीतीन जिये म्हणून घेनी. आज पळया, आमी पिड्यान पोण आसल्या वेळार, या कश्टांत आसल्या वेळार, या निराशेपणांत आमी आसल्या वेळार आमच्या आदाराक येयल्ले कोण? एक उडास करा. हे संवसारी मनीस केन्ना म्हणे आमच्या आदाराक येयलात गी सांगा? दुकानांत आसतना धडणी शेडल्या वेळार देव असो सेवाक आदाराक येयला आसूंक पुरो. देवान ताका धाडला देखून असो. कशें इजाय येयलो आनी ताजे मारिफात आमकां आमचे पिडा गूण केले, आमचे दुबळे काही पयस केले, आमकां जाल्ले दूख निराशपण पुरो पयस केले, आमकां संतोष दिले, समाधान दिले, पुरो बरेपण केले, जायते ग्रेस काय आमकां दिले, धैर्य दिले, बळ दिले. आतां कोण येवन आसात? आतां पळया हांगा यो येयला पळय, ह्यो कोण जाणात गी? बाबिलोन असो एक राजदूत जावन आसा. आनी बाबिलोन आनी कोणी न्ही, मुखल्या दिसांनी हांकां पुरा जुदांक बंदिवन करून व्हेल्ले एक राष्ट्र जावन आसा. 70 वर्सां तांणी बाबिलोनांत तांणी गुलामपणांत आसले. आतां ह्यो बरेपण जाल्ल्या उपरांत येयला विसरून घेवंक. पयलें नातलो, पयलें खंय आसलो कळीत ना. आतां बरेपण जाल्ल्या उपरांत ताजें कितलें आस्त आसा, कितलें बदीक आसा. आनी ह्यो जाल्यार पळय, हाका बरेपण केलां कित्या खातीर? ताजी एक सोडोवचे खातीर, संवसारी वैभव सोडोवचे खातीर गी, या देवाची ओडवी कळोवचे खातीर. मुखार कितें जाता तें आमी आयकुया. आपल्या घरांत आनी आपल्या सगळ्या राज्यांत तांकां दाखयनातलें कांयच नातलें. तेन्ना इजाया प्रवादी एजेकिया रायाशी आयलो आनी ताणें ताका विचारलें, ह्या मनशांनी तुका कितें सांगलें? तें खंय तावन आयिल्लें? एजेकियान जाप दिली, ते एका पयशिल्ल्या देशांतावन बाबिलोनांतावन आयिल्ले. प्रवाद्यान विचारलें, तांणी तुज्या घरांत कितें पळयलें? एजेकियान जाप दिली, तांणी म्हज्या घरांतलें सगळें पळयलें. ओके, आतां 16 वास. तेन्ना इजायान एजेकियाक म्हळें, सरस्पराचें उतर आयक. येतलो एक काळ जेन्ना तुज्या घरांत आसा तें सगळें, तुज्या पुर्वजांनी आज पर्यंत पुंजावन दवरलेलें तें सगळें बाबिलोनाक व्हरून वेतले. म्हळ्यार सगळ्याचे नाश जातले, विभाट जातले, खंयचे उरचे ना. कित्याक देवान तुका बरो अवकाश दिलो, परतें तूं संवसारीत गेलो देखून परतें ते विभाट जातले. आनी मुखार हेजें कितें सांगता, हे देवाचे उतर हिताचे जावन आसा. कित्याक हांवें चिंतलें हांव शांतीन जियेतलो. तें आतां वाचचें नाका, हांव शांतीन जियेतलो म्हण चिंतलें. सदां अशेंच आसतालें म्हण हांवें चिंतलें, पूण अशें जायना. कित्याक आमी देवाक सोडून परतून आमी संवसारची जाता जाल्यार देव हर एक कितें नाश करून उडयता. देखूनच एक पिढी आमी सर्गींचे नागरीक जाल्ला उपरांत परतें आमी संवसाराक वयचें नाका, संवसाराचे साल आमी आदरचे नाका. संवसारी लोकां सांगता बसून घेवन देवाक अपमान या अवमर्याद आमी करचें नाका. सदांच देवाचेर आमचे दीस दवरून घेवन ताजो पाटलाव करूंक सोमी आमकां आदार दिवन म्हूण हांव मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.